पूण आमी ते सिस्टमूच करूंक ना जाल्यार देवाचे देणे आमकां दिश्टी पडटले आमच्या जिवितान हां ना न्हू आमी ते सिस्टम कायदो पाळूंकूच जावो तेन्नाच देव कितें सांगता तेन्नाच आमच्या जिवितान तो प्लान दिश्टी पडटलो कळटा जर्माय देवा कडेन प्लान आसा म्हाकाय जेन्ना कळ्ळें हो प्लान देवा कडेन मागीर उलोवया जो प्लान देवाचे आसा तो म्हाज्या जिवितान कित्याक दिश्टी पडोंक ना जायते म्हाका क्वेश्चन मार्क आसले जायते क्वेश्चन मार्क आसले पूण जेन्ना चिकोणे वरवीं जेन्ना पवित्र आत्मो सांगतालो तेन्नाच हें घडोवन येयलें हांव राती म्हणजे चडशें हांव पवित्र आत्म्याक विचारता आयज कितें प्रिचींग करूंक एक्चुली जो धीर म्हाका तो टॉपीक आसलें म्हणजे थोडे दीस पयलीं राती पवित्र आत्म्यान म्हाका हें जर्माया 29 दिलें सो आमी आमचें करपाक जायना न्हू पवित्र आत्मा कितें सांगता तेंच करपाक जायो न्हू आनी तोच शिकयता आमकां सगळ्यांक तोच शिकयता म्हाका पासून तोच शिकयता हांव कोणाक शिकयना आतां पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता म्हाज्या भितर आसा तो कित्याक हो बायबल आमी सगळीं कोणूच नको कोण तरी जाणा बायबल सगळो कोणूच नको पूण पवित्र आत्मा एकलोच जाणा तोच शिकयता सगळे सेक्शन कोण शिकयता न्हू तेज्या तोंडानसून फक्त पवित्र आत्मा उलयता कित्याक आमचो प्लान आमच्या जिवितान दिश्टी पडोंक ना आनीक रिजन आसा 1 Peter 3:9 1 Peter 3:9 हे आमच्या जिवितान घडटा काय आमी कोत्ता काय हे सारके कायदो पाळटा काय आमी ह्यो कायद्या प्रमाणे जियेता आमी देव आमकां सांगता आय नेवर रिटर्न इवील वीथ इवील फॉर इवील or insult for insult, avoid scolding, beating, and any kinds of abuse. But on the contrary, give a blessing. Pray for one another well-being, contentment, and protections. कितें म्हणटा आमकां देव केन्नाच वायटाक वायट फारीक करूं नाका वायटाक वायट फारीक करूं नाका आमी कितें करता आमी तेणी म्हाका अशें म्हटलें हांवूय ताका तशें करतली तेणी म्हाका अशें म्हटलें हांव हें करतली हांव तें करतली म्हणटा न्हू देव म्हणटा वायटाक वायट फारीक करूं नाका केन्नाच आनी बेमानाक बेमान फारीक करूं नाका पूण तेंच्या उपाटी तेंच्या पासत तुमी मागात आनी हेंच करूंक तुमकां आपयलेलें आसा देवान कित्याक आपयलां आमकां देवान एकामेकाक भोगसूंक हो कायदो तेका लागून आमी आमचो प्लान देवान जो दिलोलो बरो फुडार तो आमी कर जाता आमचो कित्याक आमी एकामेकाक भोगची ना एकामेकाक आमी वायटान एकल्यान वायट केलें आमी वायट करूंक सोदता बेमानाक बेमान फारीक करूंक सोदता आमी आमकां देवान कित्याक आपयलां तेन्नाच म्हणटा contrary has been called for you very purpose that you might have inherited a blessing from God that bring well-being happiness and protections तेन्नाच देवाचो जो प्लान देवाचे ते बरेपण पर्पस इनहेरिटन्स देवाचे ते गिरेस्काय देवाचे आशिर्वादाचे दायज जेन्ना आमी वायटाक वायट फारीक करिना बेमानाक बेमान फारीक करिना तेज्या पासत आमी मागता आनी हेंच करूंक आमकां देवान तेन्ना हो प्लान देवान जे आमकां आशिर्वादाचे दायज दवरलेले आहा ते आमच्या जिवितान दिश्टी पडटा आमी वायटाक वायट फारीक करता करिना एंड गॉड दॅट ब्रिंग वेल हॅपिनेस एंड प्रोटेक्शन्स कोणा कडेन हॅपिनेस आसा संवसारान आसा आमचो हॅपिनेस देवा कडेन आसा आनी केन्ना मेळटलो जेन्ना आमी मोगान जियेतली तेन्ना एकामेकाक आमी भोगसून जियेतली पळय तेन्नाच ही खुशालपण देवा कडली आसा ती आमच्या जिवितान दिश्टी पडटली आनी हो प्लान हो बरो फुडार हो जे देवाचे आशिर्वादाचे दायज तेन्नाच आमच्या जिवितान घडोवन येतले नाजाल्यार आमच्या जिवितान आमी आसा तशीच आसतली हो प्लान जो बरो देवान दिलोलो आसा
तो प्लान आमकां दिश्टी पडचो ना. समजता? आं खंय आमी चुकता? आमी चुकता न्हू? कोण तरी चुकोवंक ना? सगळीं बायबलूच सांगता कोणूच नितीवण ना ह्या संवसारान. कोणूच नितीवण मुटलेलो ना, कोणूच बरो मुटलेलो म्हणून ह्या संवसारान ना. कोण तरी बरो? देवूच एकलो बरो. आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी बरी. आमी असतो आमचे असतो की आमी बरी न्हू, पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी बरी नितीवणपण आमी आसा. फक्त जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमचे उद्देशी कांयच जायना. जाता? जेन्ना हे सिस्टम आमकां कोत्ता, आमी आतां तें सिस्टम पाळटा. जेन्ना म्हाजो वेडिंगाचो टायम येयलो न्हू, हांव सांगतालो न्हू, हांव दावट वयतालो. म्हाज्या वेडिंगाचो टायम येयलो तेन्ना 500 नोट्स, 1000 नोट्स कितें जाल्यो? बॅन जाल्यो न्हू. त्या दिसांनीच जाल्यो. म्हजें वेडिंग आसलें तेन्ना. पूण हांवें टेंशन घेवकूच ना. कित्याक हांव जाणा न्हू देव म्हज्या सगळ्याक गरज आसता तेन्ना पावतलो म्हणून. आमी केन्नाय म्हणटा देव हांवें दिले मरे पयशे, म्हाका आजून कित्याक दिवंक ना? देव म्हणटा तुजे गरज आसतना तुका दितलो सांगला न्हू. युअर निड्स न्हू, काय बेश्टेच सांगला तुका पयशे दितलो म्हणून. हांव तुजे गरजे वखदार. म्हाजे गरजे वखदार म्हाका कांयच कळोंक ना म्हाज्या वेडिंगाचें. सगळें कितें काबर्ड्स, बॅड सगळें म्हाका न्हू देवान ऑलरेडी मनीस धाडले. आनी सगळें इवन हॉलाचें डेकोरेशन हांवें कितेंच करूंक ना. जेवण आसलें. इवन प्रेज एंड वर्शीप आसलें म्हज्या पार्टेर. प्रेज एंड वर्शीप आसलें हालेलुया देवाचें. ते पासून हांवें पे करूंक ना. तेच टीम मेंबरां सगळीं म्हाजी फ्रेंड्स आसलीं. देवान तांकां तयार केलें. कित्याक देव सांगता न्हू तुज्या गुडसांनी पावतलो म्हणून. सगळे गुडसांनी देवान पावले. आमी एकदां म्हणटा हांवें 10 वांटो दिलो, हांवें पयशे दिले, पूण म्हाका परत मेळोंक ना. तुका गरज आसा? देवान कितें सांगलां डायरेक्ट? वेन युअर निड्स, तुज्या गरजेक हांव पावतलो म्हूण सांगला. जेन्ना तुका गरज आसा तेन्ना तो तुका केन्नाच सांगचो ना. आमचे एक टीम मेंबर आसले आनी तेजो घोव मेलो आनी तेणी आमकां कोणाकूच शॅर करूंक ना हें सगळें. पूण ते म्हणटाले म्हजो देव म्हज्या सगळ्या गुडजांनी पावता आनी ते दिताले 10 वांटो. आनी स्वामी म्हजो गवळीक कांयच साम्स 23 स्वामी म्हजो गवळीक कांयच म्हाका उणें ना. हे 2 स्क्रिप्चर म्हणटाले. आनी म्हणटा सडनली म्हणटा आपल्या बाबाचो कम्युनियन आसलो आनी घोव मेल्लो. आनी कोणी तरी म्हणटा आपणाक म्हाजे कडेन गिफ्ट दिलें ताका 20,000 आसलें. हांवें पळोवंक ना. पूण ते म्हणटा एक्झॅक्ट 20,000 म्हणटा आपणाचे गरजो आसल्यो. कोणाचें लायटीचें बील कितलें तरी 12,000 काय कितें आसलें खंय. आनी कोणा कडले पयशे घेतलेले आनी कितें करी अशें म्हणटा बारीक सारकें म्हणटा एक्झॅक्ट 20,000 म्हणटा आपणाक ते सगळ्या हितूनसून भायर काडले. सो आमकां दिवपाची दिना. कित्याक आमकां कितें शिकलां आमी स्कुलान? लेस जाता न्हू, कमी जाता आमच्या जिवितान न्हू. आतां तुका दिलें, आतां आमी म्हणलें 7 रुपया दिले 3 रुपया जाले म्हणटा. हें आमी स्कुलान शिकयलां आमकां आनी तेच हो कायदोच आमी पाळटा. पूण देवाचो कायदो म्हणटा तूं दी तेच तुका आपूण आनीक इंट्रस्टान म्हणटा तशे पयशे घालून सुबेज दितलो आपूण. ताका लागून हो प्लान देव म्हणटा आमचो प्लान आसा बरो, पुडार आसा वायट करपाक न्हू, पूण सगळो वायट हें बरो करपाक. आमचे कडेन एकदां आमी कितें जाता आमचे इवन आमी हें करतना पासून प्रीच करतना पासून आमचे कडेन मिस्टेक जाता. इवन आमी हें करतना म्हाकाय एक जातले 2-3 दीस पयलीं कोणी तरी कितें सांगलें म्हाकाय मातसो कोणा राग कसो येयलो. हांवें म्हटलें जेजू पयलीं म्हाका जालें 2 दीस अशें. मागीर हांवें म्हटलें वायटाक वायट फारीक करूंक जायना. राग कित्याक येयलो म्हाका? कित्याक येयलो म्हाका राग?
कित्याक हांव मरोंक ना. आमकां हें न्हू वायट संवय आमच्या जिवितांत येवपाक जायना. जॉन 12:24 पळय आमकां कितें सांगता. जॉन 12:24. आमकां राग वायट आमच्या भितर तर ते आसा भितर म्हणून ते भायर सरता. आमी मरोंक ना. आमकां देव म्हणटा कितें आय एस्यू यू एंड मोस्ट सोलमनली से अनटू यू अनलेस अ ग्रेन ऑफ wheat fall into the earth and dies, it remain alone, just one grain, never more. But if it is died, it produces much grain and hits a harvest. कितें म्हणटा पुरो देव म्हणटा कितें तूं जर ते गवाचे कोणा भाशेन मातयेन घातली न्हू आनी ती गवाची कोणी मरना जाल्यार कांयच फ्रूट दिवची ना. आनी जी जर मेली मातयेन जाल्यार ते प्रोड्यूस फ्रूट म्हणटा न्हू जायतीं फळां दितली. आमी आमचे वायट कडल्यान जर आमी मरना जाल्यार आमी फ्रूट दिवंक शकची ना. आनी आमच्याशी हो देवाचो प्लान जो कितें बरो तुका देव दिवंक रावला गिरेस्तकाय आशिर्वादाचे दायज तें आमचें जावचें ना. कित्याक आमी बारीक बारीक अशें हो देवचाराचें काम फूड घालप कोणाचें काम देवचाराचें. देव येयला आमकां जेजू येयला आमकां एकठांय करूंक. जेजू येयला आमकां एकठांय करपाक सगळ्या. पूण हो फूड कोण घालता देवचार. आमकां जाणा सांगूंक जाय हो कोण येयलो हो म्हज्या जिवितांत कोण येयलो आमच्या जावं आमच्या मिनिस्ट्रीन भितर कोण येयलो हें आमी जाणा सांगूंक जाय. हें आमकां देवान पवित्र आत्म्यान आमकां एक जानवाय दिलेली आसा दिसपाक. जर आमकां इतलें हें जर आमच्या भितर जर रोखडो राग येता आमी मरोंक ना. ह्या संवसारा पासत आमी मरोंक ना जाल्यार आमच्या भितर देवाक जाय तशें उत्पन्न जावचें ना. आनी देवाचो प्लान हो जर्माया 29:11 हो दिश्टी पडचो ना. हो जर दिसूंक जाय आमच्या जिवितांत बोगसोणें चड गरजेचें आसा. मोग देवाचो एकूच कायदो आसा कितें एकामेकाचो मोग करात. कितें म्हणटा आमकां एकामेकाचो मोग करात. सोंपें सोंपें जायत्यो वर्सां म्हाकाय जायते कठीण जाताले. देव म्हणटा कितले फावट बोगसूंक जाय मॅथ्यू 18 न्हू 70 times 70 कंटिन्यूअस बोगसूंक जाय. आमचे कडेन जाता आमकां एकदां दोनदां कितें को परतो परतो येता आनी बोगसोणें मागता म्हणटली न्हू आमी दितली आमी. म्हाकाय लॉकडावनाच्या टायमार म्हाकाय जायनासलें बोगसोणें दिवपाक. हांव प्रीच करतालें ऑनलायन. दिताली परत परत सतयता कितें म्हूण करपाचो जेजू हेका. जेन्ना कंटिन्यू देवाच्या उतरान लावलें तें आपुणूच घडोवन येयलें. तेज्या पासत मागपाक वायटाक वायट फारीक करूं नाका बेमानाक बेमान फारीक करूं नाका. उपाटी तेज्या पासत माग. जे तुका सतयता त्या मनशा पासत मागोवंक जाय. तेज्या जिवितांत कितें कमी आसा ताका कितें जाय कित्याक तो म्हाका सतयता तेज्या जिवितांत कितें तरी कमी आसा म्हणून तुका तो सतयता. माग म्हणून एका वाटेन आपणाचें बरेपण देवाचो प्लान म्हज्या जिवितांत घडोवन येवच्या पासत ताका लागून तो तुका सतयता. तेन्ना तूं तेज्या पासत मागोवंक जाय. देवूय आमकां तें सांगता तुका तेंच करूंक आपयलां आपणें. तेन्ना जेन्ना तेज्या पासत बरें मागपाक लागलें रोखडेंच बोगसोणें दिवपाक जावपाक लागलें. आनी त्या मनशाचे एका टिचिंगाक हांव आयकताली एक भयण सांगताली तिणें आपल्या घोवाक बोगशिलें आनी तेजें काजारी जिवीत एकठांय येयलें. आनी दुसरी ती आपणाक म्हणून तेजें सगळें वायटूच येता. तिणें तिका सांगलें आपल्या फ्रेंडाक तुका जर ताका बोगसूंक जाय जाल्यार तेजें बरें चिंत तुका त्या मनशाक बोगसूंक जाय वायट केल्यार तेजें चिंतूं नाका. बरें चिंत बरें इमॅजीन कर तेन्नाच तुका ताका बोगसोणें दिवंक जातलें. आमकां बोगसोणें दिवपाक
आमकां रोमन्स 5:5 म्हणटा कितें देवान आमच्या काळजान मोग ओतयलेलो आसा. दितलो देव मोग आमच्या. आमी मागया सगळीं जाणां मोगान बरें म्हणून म्हाका मागया देवा कडेन मागया. आमी मागोवंक जायना. स्क्रिप्चर कितें सांगता आमकां रोमन्स 5:5 मागुया आमी जेजू आमकां तुज्या मोगान बोर म्हाका मोगान बोर ना. जे सिस्टम आसा तेणी ऑलरेडी बरयलेलें आसा. सच अ होप इन गॉड प्रॉमिसीस नेवर disappoint us because God's love is abundantly poured out within our heart. मागे आमी का देवान ऑलरेडी ओतयलेलो आसा थ्रू द होली स्पिरीट हू हॅज गिवन टू अस. देवान आमच्या काय मागे आमी देवान मोगान बर म्हणून का देवान ऑलरेडी कांय जाण आमच्या मोग ओतयलेलो आसा. पवित्र आत्म्या वरवीं ओतयलेलो आसा. मोग आसा आमचेशी. तर आसा जाल्यार आमकां दुसऱ्यांक दिवंक हें जायना. आमचे कडेन आतां पयशे आसा तेन्ना आमकां दुसऱ्यांक गरिबांक कोणाकूय जाय जाल्यार आमी दितली न्हू. कित्याक आसा आमचेशी. आमचेशी आसा हो मोग आमचेची आसा जाल्यार आमकां दुसऱ्यांक दिवंक जावचो ना. जातलो न्हू. थँक्यू जिजस. सो आमचें एकूच काम आमकां देव म्हणटा जरी आमच्या जिवितान हे बरें बरें देवाचे ते प्लान देवाचे गूड जे बरोवन दवरलेले दिश्टी पडोंक जाय जाल्यार आमी मोगान जिवंक जाय. कितें करूंक जाय आमी मोगान जिवंक जाय. या थँक्यू जिजस. सो आमकां हो मोगान जिवपाक जेन्ना आमी मोगान जियेतले आमचे फॅमिली कडेन जेन्ना आमी कायदो जो संवसारान घातलेलो आसा मदर इन लॉ फादर इन लॉ डॉटर इन लॉ सिस्टर इन लॉ फान इन लॉ कायदो लॉ काडटली तेन्नाच आमी मोगान जिवंक जातली. ही म्हजी आवय सासूमाई म्हजी आवय सासूबाई म्हजो बापूय ही म्हजी सून म्हजें चेडूं म्हजी धूव अशें जेन्ना आमी रिलेशन करतली पूण आमी एक्सपेक्ट करूंक जायना ती म्हाका माय कशी करतली नाल्यार ही म्हाका चेडूं कहें करतलें. पूण आमचो एकल्याचो एकल्यान जें तूं कितें करता तुका जें कितें तुका जाय दुसऱ्यांनी केल्लें तुवें पयलीं करपाक जाय. आतां तुका तेणी चेडूं म्हणूंक जाय वो तुका माय म्हणूंक जाय जाल्यार तुवें पयलीं करपाक जाय चेडवा भाशेन. आतां एकल्या सुनेक जर माय म्हणून तिणी पयलीं माय म्हणून करपाक जाय मागीर तुका एक्सपेक्ट करूंक जाय सुनेक चेडूं म्हणून जावयांक चेडो म्हणून. कित्याक हे सगळे लॉ काडटा तेन्नाच आमकां एकामेकाचो मोग करपाक जातलो जाल्यार मोग करपाक जायना हो लॉ मदीं येता. नाल्यार पळया तुमी संवसारान येना लॉ हो लॉ मदीं येना मदर इन लॉ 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 हो लॉ जेजून ऑलरेडी खुर्सार काडलेलो आसा ताका लागून तो मोग कर म्हणून. मोग करूंक जाय जाल्यार आमी फक्त ही म्हजी भयण ही म्हजो भाव ही म्हजी माय ही म्हजो पाय ही म्हजें चेडूं म्हजो चेडो अशें तें रिलेशनान जियात आमी एकामेकाचो मोग करपाक जातलो. आमच्या भयणी कडेन आमी कितले दीस उलयनासतना रावता भावा कडेन चड दीस जाता आखर आसतना आमी आतां पयस पावले म्हणटकूच थोडीं जाणां म्हणटा 2-3 म्हयने जाले भावा कडेन उलोवंक ना भयणी कडेन कित्याक एक चड पयस लागीं आसतना जातालें ना आमच्या भयणी कडेन एक दीस बीन उलयनासतना रावतालीं मागीर दुसरे दिसा उलयतालीं कित्याक भयण न्हू ती. तशेंच जेन्ना आमी रिलेशन ही म्हाजी सिस्टर ही म्हाजी भयण म्हजो भाव तेन्नाच आमचे कडेन चड तेंच्या कडेन कोतरपण एनिमिटी करपाक जावचें ना. पूण आमचें मायंड सेट चेंज करपाक जाय. फक्त बायबल की चेंज इन द थिंकींग आमचें न्हू हे चिंतनाचेर बदलप जावंक जाय देवाच्या उतरा प्रमाणे नाजाल्यार ते कितें जाणा कोणाक तुज्या कायद्यान ऑलरेडी मोग ओतयल्लो आसा. आतां देवान तुका वेचून काडलेलें आसा न्हू तुका एका घरान त्या देवान
बेश्टे घालूंक ना. ऑलरेडी तुका सगळी कॅपेसिटी कितें जाय न्हू तुका देवान ऑलरेडी ती घोटाय बीन त्या घरान मोग दाखोवपाक दिलेली आसा. बायबल म्हणटा कितें जाणा, तूं पयलीं कर. आमी कितें करता, दुसरी पयलीं करतली म्हणून रावता, थंय फेल जाता देवाचो प्लान आमच्या जिवितान. कित्याक देव म्हणटा पयलीं तूं स्टेप घे, तूं. टायम लागता, रोखडो जायना, रोखडो जायना. म्हाज्या लायफान जायतें जालें, खूब तेंप. आतां रिलेशन स्ट्रॉंग जालें म्हणजे खूब मोग. आतां कोणूच देंवचारान कसोच तोडूंक जावचें ना. इतलें जालें की खूब चोरी बिरी बी सगळें घातलेलें म्हजेर. पूण तें रिलेशन इतलें स्ट्रॉंग कित्याक हांवें फीडबॅक दिवंक ना. हांवें म्हाजो कायदो मोग करपाचो कंटिन्यू दवरलो. रोखडें जायना. आतां हेंच म्हणटा न्हू, गोवाची बी माथयेन मेल्या शिवाय फ्रूट दिना. रोखडी दितली ती, दुसरे दिसा दितली फळ. दुसरे दिसा दुसरे गोवाचें हें एक हें येता न्हू बांचको, तो दुसरे दिसा देतलो. ताका टायम लागतलो न्हू. तशेंच आमकांय मरपाक आमच्या भितरलें वायट टायम लागता. तेन्नाच आमी तें फ्रूट. हांव कित्याक हें कॉन्फिडन्स सांगता, हांव हें सगळें गेलेलीं आसा. म्हाज्या हितूनय बसून हांव जायते कश्टांसून आफ्टर मॅरीड बसून जायते हें प्रॉब्लम हितूनसून गेलेलीं आसा. आतां आमचें रिलेशन, आमचें जॉयंट फॅमिली. कित्याक देवान ऑलरेडी आमकां कांयच करपाची गरज ना. देवान ऑलरेडी काय जावन आमच्या मोग ओतयलेलो आसा. मोग आसा आमचेशी तो दिवपाक. पूण मोग जो आसा तूं दिता तो रोखडोच आमकां दिश्टी वचचो ना. हां, टायम लागतलो. आनी आमचे भितरले एक प्रायडनेस स्पिरीट आसता, एक गर्विश्टाचो आत्मो, तो मरपाक जावो. म्हाज्या भितर गर्विश्टाचो आत्मो आसलो म्हणून म्हाका हें पर्सिक्युशन येतालें. जेन्ना तो गर्विश्टाचो आत्मो हांव हें करता, हांवें हें हाडलां, हांवें तें हें सगळें म्हाज्या भितर आसलें, तें सगळें मरोंक जाय म्हणून म्हाका ते त्रास जाताले. जेन्ना म्हाज्या भितरलें हांव मेलें, हांवें हें हाडलां, हांवें तें तेन्नाच सगळें रिलेशन सारकें जालें. टायम लागलो, आं, खूब टायम लागला. रोखडेंच जायना. रोखडेंच जाता. एक झाड पासून घातल्यार टायम जाता न्हू. हां, बायबल आमकां सांगता एक्ट 16:31 कितें सांगता आमकां. एक्ट 16:31. आमकां कितलीं जाणां, आमकां सगळ्यो फॅमिली जेजू कडेन येयली जाय न्हू. म्हाजो घोव, म्हाजी भुरगीं रोखडीच फाटल्यान येयली जाय न्हू. रोखडीच. नाल्यार आमी म्हणटात ते म्हाज्या वांगडा मिसाक येयना, म्हाज्या चर्चीन येयना, म्हाज्या वांगडा मागण्यांक येयना, बायबल वाचिना, सगळें आमी म्हणटा न्हू. हां, बायबल कितें सांगता आमकां सगळीं येवंक जाय म्हणटा. तेन्ना तुमी साल्वार जालो आख्खो घराबो. बायबल कितें म्हणटा पळय. एंड दे आन्सर, बिलीव इन द लॉर्ड जीजस एंड युअर पर्सनल सेवियर as your personal savior and entrust yourself to him and you will be saved, you and your household, if they also believe. कितें म्हणटा आमकां हांगा इफ दे बिलीव, पूण कोंकणी अशें इंग्लिशीन इफ यू बिलीव यू एंड युअर फॅमिली वील बी सेव. यू एंड यू फर्स्ट म्हणटा न्हू. तूं एकलेंच म्हणटा न्हू, तूं एकलेंच जेजू क्रिस्ताचें सोत मान, तुजी मागीर फॅमिली साल्वार जातली. म्हणजे कितें सांगता, तुज्यो कोण्यो जेजू भाशेन जावंक जाय आनी तुजी फॅमिली तुज्या फाटल्यान येवपाक जायी. कळटा कितें सांगता. तूं एकलेंच सोत मान, तूं एकलेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे चल. तूं कायदो कर. तुमी सांग वचपाचें, तूं एकलेंच चल. तुज्या फाटल्यान तुजे कोण्यो पळोवन भुरगीं घोव फाटल्यान येतलो. पूण आमचे तो कोणूच बदलो ना. आमी सदांच कंप्लेन करता, तूं हें करता, तूं न्हिदताय, तूं हें करता, जाल्यार कशें साल्वार जातली. जेजू म्हणटा तूं एकलेंच सोत मान, तूं सारकें देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं चल पयलीं. म्हाका म्हणटा, हांव फर्स्ट टायम पोर्टा गेली तेन्ना हें म्हाका उतर मेळ्ळें. हांव घरा येवन कोणाकूच जज करूंक ना आनी कोणाकूच सांगूंक ना तूं हें कर, तें करनाका, तें करना, कोणाकूच सांगूंक ना. पूण थोड्या वर्सांनी हांवें एकाच वर्सान म्हजी भयण, म्हजो भाव, म्हजी भयण रोखडीच पोर्टा गेली.
कित्याक हांवें तांकां फोर्स करूंक ना. हांवें जें म्हाका मेळ्ळें तें हांव करतालीं आनी म्हाजें जिवीत बदललें. म्हाका जो राग येतालो तो आपुणूच कंट्रोल जालो राग. म्हाज्या जिवितांत चेंजिनेस पळोवन म्हाजी भयण जेजू कडेन गेली. आमचे फक्त चेंजिनेस देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय. आमी आमची फॅमिली देवाचें काम आमचे फॅमिलीक जेजू कडेन हाडपाक, म्हाजें काम तेजें स्वत मानून तो कितें सांगता तें म्हाज्या जिवितांत बदलो हाडपाक. रांदचीची एक टेस्टिमनी सांगलें. सादी गांवांत न्हू लोक सारको सादो, पुटल्यार कितें जाणा ती आतां हांव आयकतालें तेंचे खूब फार आयकता तेंचे साद्यो टेस्टिमनी. ती म्हणटा काजार जाल्यार आपूण घरान म्हणटा सगळे बेबदे, सगळीं बायलां तशीं दादले म्हणटा सगळे नशा घेवन म्हणटा पियाता ड्रिंकींग. सो ते म्हणटा आपूण आतां कितें करतलीं, सदांच झगडी. आतां एक वायट आनी बरें एकी कडेन रावूंक शकना न्हू. सदांच झगडी जाताली घरान, सदांच झगडी तेंगेर. आनी वर्साच्या वर्साक दोग जाण मरताले तेंचे दादलेच, हे तेंचे आसले. आपूण म्हणटा एकदां जीव दिवपाक गेली, एकदां मांयगेर गेली. मांयन सांगलें म्हणटा घेयना न्हू आमचे तरी मातशें आतां सिटी न्हू ही, आसूं यो यो कोण नाल्यार मांय दवरता न्हू. दवरिना आतां, पयलीं आदीं दवरिनासली कोण. तुजें बाय तुजें घर पळय घोवाचें घर थंयच तूं मरोंक जाय अशें म्हणटालीं न्हू, तेंच घर. आतां ना. पूण तशें तेणी मांयन ताका सांगलें तो सुदारतलो तूं चल घरा. आतां खंय वयतलें येयलें घरा. घरा येयलें आनी एक म्हणटा जाणटे बायलेन सांगलें म्हणटा तुमी जेजूचें मागणें करा घरान. पूण सगळीं बायलांच, दादले कोण नासताले म्हणटा मागणें करपाक देवाचें उतर. आनी देव जाणा न्हू कोणाचो मोग करता त्या गांवाचो. ब्रदर जॉन्सन त्या गांवांचेर प्रीच करूंक गेल्लो. आनी ते म्हणटा जेन्ना आपूण रिट्रीट एटेम्प केलो तेन्ना आपूण जॉयंट फॅमिली न्हू रातचें म्हणटा सगळ्यांक वांटून बीन म्हणटा रातचें आपूण बायबल शिकतालीं तांकां सगळ्यांक न्हिदले उपरांत. आनी थोड्या दिसांनी म्हणटा छत्तीसगड म्हणून रांची ते थंयसर एका म्हयन्याचो रिट्रीट आसलो. ब्रदर जॉन्सन वचपाचो आसलो. आतां हेणी सांगलें आपल्या घोवाक हांव वयता म्हणून वचन शिकपाक, देवाचें उतर शिकपाक. ती म्हणून लागली, तो म्हणलो घोव तूं वयता जाल्यार थंयच राव, परतें येवं नाका. आतां कितें करतलें, वचोंक ना. आनी खूब म्हणटा आपणाक डिजायर आसली देवाचें उतर शिकपाचें आनीक शिकपाचें. मागीर म्हणटा ती सिस्टर तांकां ती व्हरताली ती परती येयली. आनी तिणी म्हणटा सांगलें 15 दीस जालें म्हणटा आनीक 15 दीस उरल्या, कोणाक वचपाचें जाय जाल्यार वचा. आपणी म्हणटा तिका सांगलें म्हाजो घोव अशें अशें सांगता. तो म्हणल्यार तुजें डिसिजन, तुवें डिसिजन घेवंक जाय देवाचें उतर शिकोवंक जाल्यार तें आपणाक खबर ना, तूं डिसिजन घे. आपूण म्हणटा घरा कडेन गेलें, बॅग पॅक केलें आनी लिपोवन दवरलें. आनी दुसरे दिसा सकाळीं 5 उठली, बॅग घेतलें आनी छत्तीसगड पावली. कित्याक तांकां थंय सांगलेलें तिका डिजायर आसली देवाचें उतर शिकपाचें आनी तिका खबर आसली देवाच्या उतरान कितें आसा तें. आनी घोव तिजो पियातालो न्हू, घोवान तिका सांगलेलें आनी फ्रेंडांकूय सांगतलो आपूण बायले भुरग्यांक सोडीत पूण सोरो सोडचो ना. पूण एकली सोत मारल्या तेजे तें सांगता इफ यू बिलीव तें सांगता एकूच ती सोत हे देवाचें उतर शिकोवंक गेली. आतां शिकपाक गेली ती म्हणटा तर तांकां सांगलेलें मा भुरगीं म्हणटलीं म्हणटा नाका वचोंक, घोव म्हणटलो नाका वचोंक आनी सासू माय म्हणटली नाका वचोंक, तुजीं भुरगीं आसा हें आसा. सगळें सांगच्या पयलीं म्हणटा सगळ्यांक सांगच्या पयलींच देवाचें उतर शिकोवंक गेली. आनी थंय तिका उतर गावलें मॅथ्यू 5:13. आमी कितें संवसाराचें मीठ म्हणून तिका गावलें. मीठ कितें काम करता, आपणाकूच विसरता न्हू तें मीठ. आमी तशींच जेन्ना आमी घरा भायर जेयता न्हू जॉयंट फॅमिली आमकांच आमी विसरूंक जाय कोण ती. मिठा भशेन जावंक जाय आमी, रूच हाडूंक जाय घरान फॅमिलीन कामाचेर. You are the salt of the earth, but if the salt has lost its taste, purpose, how can it be made salty? It is no longer good for anything, but to be thrown out and walked on by people when the walkway are wet and slippery. कितें म्हणटा मीठ. आमी कोण, आमी जोणेकली कोण मीठ. आनी मिसाटी खाडसान जर इबाडली जाल्यार कितें तरी वॅल्यू आसा त्या जेवणाचो.
भायर उडोवपाचो न्हू पांयां पोंदा मोसूपाचो म्हणटा. हां आमकां देव म्हणटा आमी संवसाराचें मीठ. हे तिणी न्हू एक आतां तिका खबर आसली न्हू घरा गेले म्हणटकीर कितें जातलें. ती सांगून गेल्या कोणा चोरून गेल्या न्हू. मागीर वेलकम करता कोण फॅमिली. सो तिका आतां कितें तिका खबर आसली आपणाचें कितें कितें येतलें. पूण ती एकूच स्क्रिप्चर घेतलें आपूण संवसाराचें मीठ म्हणून गेली ती. आपूण एक मीठ ह्या घरा बेन मीठ. इफ यू बिलीव यू म्हणजे तूं मीठ जावंक जाय घरान. तूं जर स्वत मानताय जेजूचेर एकलेंच जाल्यार तूं मीठ जावंक जाय. ती मीठ जाली घरान. आनी ती म्हणटा एक भावाची टेस्टिमनी आयकलेली. तो भावाक एक प्रिचरान ताका बायलेक बीन जेवण दिवं नाका कितें कितें तीन अशें केल्लें ताका सोडून वचोंक जाय म्हणून तो करतालो. पूण जेन्ना तेणें टिचींग आयकलें ब्रदरीन सांगलें आमी एक डोरमॅट पांय पुसणें डोरमॅट तें तूं कितें कर कितले पांय यो आनी कचऱ्याचे ते कितें म्हणटा आमकां डोरमॅट कितें तरी म्हणटा पांय पुसणें तशें तें म्हणटा आपणें चिंतून येयलें. हांव एक डोरमॅट हांव एक पांय पुसणें कितेंय म्हाजेर उडोवं कितेंय म्हाजेर कचरो घालूं कितेंय करूं करूं हांव ओगीच सोंसतलीं म्हणून हें तें घेवन काळजान बागलून घरा येयलें. घरा येवन जाताले त्रास. तिणें एकूच सांगलां जेन्ना देवाचें उतर शिकोवंक लागली न्हू घोव म्हणटा व्हडल्यान पिक्चरां घालतालो. रातचें सगळें जेवण म्हणजे ते सदांच तिजो टायम तोच खंय देवाचें उतर शिकपाचें. आनी हो म्हणटा टायम असो करता म्हणून म्हणटा एक दीस आपूण दुसऱ्या रुमान गेली. दुसऱ्या रुमानूय म्हणटा येयलो आनी पिक्चर व्हडल्यान घातलें. आपूण म्हणटा म्हजो बायबल तो थकलो पूण हांव थकोंक ना. बायबल वाचपाक स्टडी करपाक देवाचें उतर हांव थकोंक ना. पूण तो थकलो आनी न्हिदलो. आपूण आनीक 2 वरां म्हणटा देवाचें उतर शिकलीं. आनी मागीर म्हणटा आपूण मोबायल ऑपरेट करूंक शिकली. यूट्यूबाचेर वचोन यूट्यूबाचेर टिचींग घालूंक लागली. रात आनी दीस तो घोव खंय पिक्चर पळयता टिचींग आयकता. आनी ती घोवा पासत म्हणटाली सर्वेश्वराचो आत्मो घोवाचेर आसा. देवान ताका अभिशेक केल्या आनी सगळ्या नशांतली सुटका दिल्या. ताका सांगिनासलें म्हणटा म्हणून. आनी तेणी सोरो सोडलो. तेजे फ्रेंड ताका विचारताले अरे तूं दारू कैसा सोडा. तो मैंने नहीं सोडा म्हणटा. आपणें सोडूंक ना दारू. हेचे आपणाचे बायलेन भुरग्याचे आवयन कितें तरी जादू केलो आपणाचेर. जादू केलो. आनी तोच मनीस म्हणटा आतां तो दुसऱ्यांक देवाचें उतर दिता. तो मनीस जो सांगतालो सोरो सोडिना तो दुसऱ्यांक सोरेकारांक हेल्प करता आतां. आनी तेजो घराबो ती गेली न्हू ही टेस्टिमनी दिताना न्हू ती सगळी फॅमिली सांगताली ही म्हाजी चाचेरी म्हणजे ही म्हाजे कजन मदर इन लॉ हे सगळें न्हू दाखयताली ती. म्हणजे कितले घराबो तिजे वचून साल्वार जालो आख्खो घराबो. आनी ती म्हणटा कितें आपणाक जो कम्फर्ट डीड दिला न्हू कोणीय आपणाक सांगल्यार ते घरान सोरोप येता. आपूण म्हणटा वयता आनी ते भयणीक सांगता. ती भयण पासून सांगल्यार आपणाक खबर आसा भुरग्यांची कशी हाल आनी बायलाची हालत कशी जाता ती. हांव हे सगळें गेलेलें तूं इतलेंच म्हूण आनी कितलें म्हणटा घरा बे. आनी खरेंच न्हू आमच्या हांगा कांयच ना. थंय कितलो लोक अर्द्याकसून अर्दो देवाचें उतर पडगोडटा. ती कोण हिंदूच कोण ना. हांव खरें टेस्टिमनी तेंच्यो कित्याक तेंच्यो साद्यो टेस्टिमनी सादी ती. तांकां मायक ना तांकां यूट्यूब ना कांय ना पूण ती देवाचें उतर गांवा गांवांनी वचून परगोडटा. आमी कितें करता आमचें चड कंप्लेनींग जाता न्हू गुणगुणूंक जाता न्हू आमचें. तिणी एकलीन आख्खो घराबो साल्वार केलो आनी तेंगेर आनीक डेथ ना म्हणटा ती मरणूय जावंक ना. जेन्ना तिणें स्वत मारलें जाल्यार वर्साच्या वर्सा खंय 2 जाणां ते 2 जाण दादलेच मरताले खंय. ती देवाचें उतर आजुनूय शिकता. आनी थोड्या गांवांत दुसऱ्या गांवांनी बसून एकली भयण म्हणटा कितें जाणा तिका घोव देवाचें उतर परगोटूंक दिना. ती कामाक गेलो न्हू म्हणटकूच ती वयता आनी ते पयलीं येवंक जाय. घरान म्हणटा कामावली दवरली आपणेन. आपणाक टायम मेळना म्हणून देवाचें उतर दिवपाक. जेवण भुरग्यांक घोवाक टायमींग मेळना म्हणून. देव आमकां सगळ्यांक घराब्याक आपयना. देव म्हणटा तूं एकलेंच पयलीं स्वत मान तुजो घराबो सगळो साल्वार जातलो. हांवें म्हाज्या जिवितान
जेन्ना स्टार्ट करून पळयलें आतां पळयलें आपूण हांव पळयता सगळीं म्हाका सांगता ती हांव जेजू कडेन मागता जेजूक सांगता जेजूक आर्गां दिता हांव म्हाज्या सगळ्या भुरग्याक बरो केलो हें सगळें म्हाजी फॅमिली म्हाका सांगता तेन्ना जेजू तुजें उतर खरेंच तूं एकलें स्वतमान तुजो आख्खो घराबो साल्वार जातलो आमी सगळीं जाणां साल्वार आख्खो घराबो साल्वार जावंक जावो म्हणटा न्हू आमी म्हणटा न्हू जेजू म्हणटा तूं एकलें स्वतमान एकलेंच देवाचें उतर कितें सांगता तें कोर देवाच्या उतरा प्रमाणे चल मोगान चल पडटले उठतले आमचे कडेन पडटली आमी हांवूय पडलें पडटा आमी झगडटा मागीर परत उठून सॉरी मागूंक जाय परत पडटली उठतली आमी एकदांच परफेक्ट जावची ना आमी समज एकदांच परफेक्ट जावची ना कोणूच एकदां परफेक्ट जालोलो आसा आमी पडटलीच उठतली जेजू आमकां हात दिता परत उठोवन परत पूण आमी जेन्ना पडटा तेन्ना परत उठटा आनी आनीक स्ट्रॉंग जाता त्या पार्टाचेर जे हेका लागून पडलेले न्हू त्या पार्टाचेर तूं पडलाय न्हू त्या वाटाचेर आनीक स्ट्रॉंग जाताय तूं जेजू तुका आनीक घोटाय दिता पूण आमी थंयच रावूंक जायना म्हजे कडेन मिस्टेक जाली हांव आनीक हें करची ना तें करची ना ना आमी परत स्ट्रॉंग जावंक जाय एक हिंदू ब्राह्मण ते म्हणटा जेन्ना आपणाक देवाचें उतर लॉकडावनाचेर गावलें आनी तें देवाचें उतर आयकोनासलें तेजो कोण अंकल कोण तरी जेजूचें उतर ताका सीडी धाडटाले पूण तें आयकोनासलें आनी म्हाका कित्याक धाडटा लॉकडावनार म्हणटा सगळे प्रोग्राम टीव्ही वयले कबाद जाले पळोवपाक पेट्रोल कसलो तरी क्रायम पेट्रोल म्हणून मागीर म्हणटा आपूण बेश्टी सीडी आयकोया आयकोता तो म्हाकाच सांगलेल्या भाशेन दिसूंक लागलो 3 दीस तो कंटिन्यूस सीडी आयकली सोर आनी सीड आनी ताका खबर ना तेजें दुयेंस केन्ना गेलें तें एक सीक पेशंट आसलें मंथली म्हणटा आपूण डॉक्टरागेर वयताली इमोग्रामीक काय कितें देंवतालो काय चडटालो कितें आनी आपणे म्हणटा मेडिक्लेम पासून केल्लो कित्याक पयशे जाय न्हू मंथली वचपाक आनी म्हणटा आपूण जेन्ना हें देवाचें उतर आयकोता आपणाची केन्ना सुटका जाली ताका खबर ना ऑनलायन प्रिचिंगेक मराठी म्हणटा ते जॉयन जाताले ऑनलायन झुमाचेर तेन्ना एक दीस म्हणटा पापान जॉन्सनान म्हटलें हांगा कोण आसा म्हयन्याच्या म्हयन्याक डॉक्टरागेर वयतालो ताका सुटका मेळ्ळ्या ते म्हणटा आपणाक 3 म्हयन्यांनी कळ्ळें हांव म्हणून ती पळय इतले देवाच्या उतरान ते रिगलेले आनी ते म्हणटा आपणाक जर जेजूक वेचून काडूंक जाय आपणाक कित्याक कॅथलीक फॅमिलीन घालूंक हे कित्याक जेंडर सगळी येचुका नाम मत लेव घर में म्हणजे जेजूचें नांव तूं घेवं नाका घरान हें सगळें कित्याक म्हाका तुवें जर म्हाका कॅथलीक फॅमिलीन तर वेचून घालेलें हें सगळें नासलें न्हू म्हणटा पूण देवाचो कितें तरी प्लान आसलो म्हणटा आपल्या जिवितान हो प्लान त्या घोराब्यान आनी म्हणटा आपूण म्हणटा ऑनलायन झुमाचेर क्लास बीन घेताली तशीच जरी ताका त्रास आसले घरांत पूण तोय घेताले एक दीस म्हणटा आपणाक जोर येयलो जोर येयलो आपणाक आनी जोर येयलो आनी तेंचें कितें आसता सारोन मारपाचें एकल्यान आसता दोगा भयणी न्हू आपणाचें म्हणटा सारोन मारपाचें हें आसलें आपूण म्हणटा सारोन मारतालें कचरो उरलो म्हणटा भयणीन म्हटलें म्हणटा आपणाक तुजे दोळे म्हणजे दिखाई नाही देता आंख फूट गई अशें म्हटलें म्हणटा आनी तें पयलींच्यान न्हू अशें पयल्यारूच कळटा मातशें दादागिरी आहा ताका राग येता रोखडो आपणें म्हणटा काडलो झाडू परतो केलो आनी तोंडार मारलो म्हाका अशें म्हणटाय पूण म्हणटा आपणाक म्हणटा कांयच गिल्ट ना आपणें अशें केलां म्हणटा दुसरे दिसा झुमाचेर बायबल क्लास आसली आनी ब्रदर जॉन्सन म्हणटा आपणाक पापा आमी कितें करूंक जाय गौरी रिस्पॉन्ड काय रिएक्ट करूंक जाय रिस्पॉन्ड काय रिएक्ट आपूण म्हणटा रिस्पॉन्ड म्हणटा आनी तो परत जाता मागीर म्हणटा पवित्र आत्म्यान आपणाक उडास केलो भयणीक आपणें झाडवान मारलेलें तें जाणा पवित्र आत्म्यान उडास केलो आतां म्हणटा आपणाक केन्ना सांज जाता म्हाजी भयण कामांकचे येता ते हें जाला म्हणटा कित्याक बोक्सोडे मागो आमी पडटा न्हू पळय आमी पडटा मागीर म्हणटा ते येयनात फुडें म्हणटा दाराक वेग मारलें तें म्हणटा या न्ही कितें पूण देंवचार म्हणटा आपणाक आनी जेन्ना आमी बोक्सोडे मागोवंक सोदता न्हू व्हेरी इजी अशें रोखडेंच तुका इजी अशें तुका वचोन बोक्सोडे मागूंक दिवना तो तुका पयलीं सांगतलें तुवें कितें केलाय तें म्हणटा आपणाक कितें म्हणटा तूं कितें केलाय तुवें ताका
तुवें तुका म्हटलां तेणी फुटले तुजे दोळे, तूं आनी ताका भोगसणे मागूंक वयता. आपणाक म्हणटा अशें जातालें म्हणटा, हांवें कांयच करूंक ना. म्हणजे आमकां एकदां अशें जाता न्हू. तुवें कितें केलां तूं भोगसणे मागूंक वचपाक? तूं कितें केलां? जायना. तो देंवचाराची कामां. ते म्हणटा आपणाक तो हावा येता, एक टायम म्हणटा वचो नाका आनी भोगसणे मागूंक नाका, म्हणजे सॉरी म्हणूं नाका. पूण म्हणटा आपणें कितें केलें, गेलें आनी वेंग मारलें, तेजें आयकूंक ना. ते म्हणटा कितें जालें हेचें, तें चिंता आतां कितें जालें हेचें. मागीर पापान सांगलें तुका काय म्हणून लागलें. मागीर ताका कळ्ळें पापान सांगलें. आनी म्हणटा आपूण जाली बरी. आनी परत सेम सिट्युएशन परत जाता तेज्या लायफान. परत म्हणटा एक दीस अशेंच म्हणटा झाडू मारताली आनी ती भाजी हें करताली. परत म्हणटा म्हाजे कडेन कचरो उरलो म्हणटा. तेणी म्हणटा परत तीच उतरां उरतली. आपणें म्हणटा सॉरी खंय उरला कचरो, म्हाका दाखय. म्हणजे पळय, ज्या पार्टाचेर पयलीं राग येता थंयचो देव तुका स्ट्रॉंग करता. आतां हें स्ट्रॉंग जालें. आतां म्हणटा सॉरी, खंय कचरो आहा तो दाखय. ती म्हणटा दोगांयक आवय आनी चेडूं एकामेकाक पळयता म्हणटा, आपणाची भयण आनी आवय. हें सगळें केन्ना जाता, जेन्ना आमी देवाच्या उतरान कंटिन्यू आसता पळय तेन्ना. आमी एक दीस येयली, एक दीस देवाचें उतर शिकली, म्हयन्यान येयली, कांय जावचें ना आमच्या जिवितान, चेंजिनेस येवचें ना. देव म्हणटा कंटिन्यू आसूंक जाय. देवाचें उतर सुटका दिता आमकां. जॉन 8:31 म्हणटा, तेज्या पयलीं म्हणटा यू मस्ट कंटिन्यू इन द वर्ड ऑफ गॉड, देन एंड म्हणटा सेट यू फ्री. आमकां जो सारकें सेट फ्री जावंक जाय जाल्यार देवाच्या उतरान आमी रिगोनूच रावंक जाय. काम ना आमकां रिगोन रावपाक. ब्रदर म्हणटा आपूण टॅक्सी चलयता पूण सिडी म्हजी चालूच आसता घरान, हितून सगळ्या कंटिन्यू न्हू. देवाचें उतर चालूच आसता म्हणटा, गाडयेन आसता चालू, घरा कडेन चालू. तेच उतर न्हू आमकां कंटिन्यू उतरूच आमकां सेट फ्री करता. रोमन्स 10:17 म्हणटा न्हू, फेथ कम बाय हियरींग एंड हियरींग द वर्ड ऑफ गॉड न्हू. आयकोन भावात येता. आमी मागोंक जाय न्हू. थोडी म्हणटा कितें जाणा, आमी देवा कडेन मागपाक जाय, इनक्रीज आवर फेथ. आयकोंक ना तुमी? हांवूय म्हणटाली पयलीं जेजू म्हाजो भावार्थ वाडय, लॉस न्हू. हांवूय म्हणटाली कित्याक म्हाका तेच सांगता न्हू. होसिया 4:6 म्हणटा तुका उतराची समजणी ना म्हणून तूं सांगलां. हांवूय कित्याक म्हणटाली जेजू म्हाजो भावार्थ वाडय. कित्याक आमी जाणा भावार्थान सगळीं कामां जाता. जेजू कडेन मागताली भावार्थ वाडय म्हजो भावार्थ. आमी सगळीं मागता न्हू. पूण बायबल आमकां कितें सांगता? माग म्हणटा भावार्थ वाडय म्हणून. बायबल कितें सांगता? Romans 10:17. So faith comes from hearing. हांगा एकूच आहा, hearing and hearing हा, what is told. So then faith comes by hearing and hearing by the word of God. देवाचें उतर आयकोन भावार्थ येता. सो आमकां मागल्यार भावार्थ येतलो. मागल्यार भावार्थ येता म्हणटा तूं आयकोनूच भावार्थ येता. म्हणटकूच आमी देवाचें उतर आयकोंक जाय, कंटिन्यू आयकोंक जाय हें देवाचें उतर. आमकां सगळ्यांक काम आहा, देव नको, देवाक खबर आसा काम आहा म्हणून. देव म्हणटा तुजें काम करतना पासून देवाचें उतर आयक न्हू. जेवण करतना पासून देवाचें उतर आयक, जेवण बेस्ट जातलें. तोच सांगतालो तुका मीठ कितलें घालया सगळें. म्हाका पयलीं रांदूंक कळनासलें. म्हाजी मम्मी हें जालें तेन्ना हांव पळयतात मागीर विचारतालें कितलें मीठ घालूं. हांव उलयतालीं कित्याक म्हाका कळनासलें. आजुनूय म्हाका कितें कळना. हांव पळयतात मागीर सांगता म्हाका शिकय म्हणून. म्हाजी एक वस्त पासून ना जाल्यार हांव पळयतात मागीर सांगता म्हाका दाखय म्हणून. ती विचाराना कळना. कित्याक विचारल्यार कितें आतां जॉयंट फॅमिलीन म्हाज्या चोरी घातली जायना. ती जाणा तूं वस्त खंय आहा ती पळयल्या. भाभी अशें म्हणटा. त्या वाट्याचेर पळयतात मागीर विचार ती वस्त खंय आसा ती. तो तुका एग्जॅक्ट प्लेसीर व्हरता. एक भयण
प्रिचींग ती ट्रान्सलेट बीन केन्ना करता. ती भयण सांगताली म्हाका तेजे न्हू अशी खूब सादी टेस्टिमनी तुज्यो आसता पूण बरी टेस्टिमनी आसता. ती म्हणटाली एक आपल्या घरान म्हणटा 8 जाणां काय कितले जाणां आसा आनी शाबू आयदनाक आसता तो. आनी ती म्हणटा आपणाक सारको तो शाबू न्हू कोणीच तो मॅच करूंक जायना, सारको स्ट्रेट आसूंक जायो म्हणून म्हणटा आपूण झगडी करताली. इट्स पळयत आत्म्यान चाललें म्हणटा आपणाक ते 10 रुपयांक लागून 10 रुपयाच्या शाबाक लागून तूं घरान हें करता. आमी तस करता न्हू, आमी बेश्टे फालतूर आमची झगडी ते 10 रुपयाक लागून म्हणटा. म्हाका म्हाजी मातशी आमी 10 रुपयाचे असले वस्तू घे संवसारांतल्यो वस्तू ज्यो आमी घेवन वयची ना स्वर्गार त्या वस्तूक आमी झगडटा. झगडना कोण आं ते वस्तू आमी घेवन वयतली स्वर्गार. आमी आमच्या घराचो शांती वागडूंक जाय. आमी घरान मोग आसूंक जाय. मोग आसा थंय भावात आसा देव आसा न्हू. हय बेश्टे अशें तर किल्लोच करिल्लो कोण येतलो, कोण येतलो, तो येतलो दुसरो. मागीर झगडी न्हू बेश्टे कारणांक लागून वाडटा मागीर ती. सो आमी ती जाता तितले थोणायेन घालूंक जाय. पूण आमी एकदां एकदां पडटली हां तेन्ना आमी उठोवंक जाय, परत सॉरी मागूंक जाय आनी परत आमचें जिवीत जेजू वांगडा स्टार्ट करपाक जाय. ताका लागून तो म्हणटा इतलें सोंपें ना देवाचें उतर जेजूचो पाटलाव करूंक. एकलो म्हणटा लूक 9 आं फॉलो मी म्हणटा आपूण तुज्या फाटल्यान येता म्हणटा. जेजू म्हणटा ताका कितें कोल्यांक दोळी आसा सुकण्यांक गोटेर आसा पूण मनशाच्या पुताक तकली तेकोंक जागो ना ह्या संवसारान. आनी जेजू एके कडेन म्हणटा म्हाका सतयल्यार म्हाका त्रास केल्यार प्रजू तुमकांय करतले. म्हणजे आमकां सोंपेपणान जेजूचो पाटलाव करता म्हणून बरें जिवीत मेळटलें. हां देव आमकां पयलींच जेजू सांगता कोल्यांक दोळी आसा सुकण्यांक गोटेर आसा म्हणटा आपणाक जागो ना म्हणटा मनशाच्या पुताक. पाटलाव करूंक जाल्यार करा पूण जेजू कडेन शांती आसा. कितलेय कश्ट येवन तुका शांती येयना. कोणी कितें म्हटल्यार मातसो कितें जाता मागीर रोखडेंच बरें सांगना. मागीर जेजू कडेन ताका लागून पिटर म्हणटा जेजू ताका वच म्हणटालो तेन्ना खंय वचो तुजे कडेन साशणीक जिवीत आसा. तो तुजे कडेन साशणीक जिवीत एके वाटेन तो मोग आसा म्हणटा. तो तुज्या मोगा कडसून कसो पयस वचोंक आपूण. आमी जेजूच्या मोगा कडसून खंय पयस वयतली वचूं शकता हां. जेजूक कोणी बरें वेलकम केला यो यो जेजू तूं प्रवचन करता म्हणून. ताकाय त्रास दिला ताका दुमाळो दिला न्हू. सो आमकांय दितलो दुमाळो. आमी प्रिपेर आसूंक जाय त्या दुमाळ्याक. आतां हो प्लान देवाचो आनीक आमकां कित्याक आमच्या जिवितांत दिश्टी पडना पळोवया आमी. एफिशियन 5:12 आमी केन्नाच अशें गिल्ट घेवंक जायना. गिल्ट देंवचारा कडसून येता. एक मिस्टेक जाली आमी बोगसोणें मागून फुडें वचपाक जाय. कित्याक आमकां जेजून ऑलरेडी बोगशिल्लें आसा. आमकां जेजून बोगशिल्ला म्हण मागीर आमी मागीर शिकले राव. For it is the same even to sorry 6:12 no. For we have wrestled not against the flesh and blood, but against the principalities, against the power, against the ruler of the darkness of this world, against the spiritual weakness in high places. आमची झगडी कसली रक्ता मांसाची. आमची झगडी कसली रक्ता मांसाची आत्म्याची.
against the ruler of this darkness of the Lord. ह्या काळोखाच्या देवाची म्हणजे तो आत्मो काळोख तेजे कडेन आमची झगडी. Against the spiritual आत्म्या कडेन आमची झगडी. आमची कोणा कडेन झगडी? आत्म्या कडेन. आमी झगडटा कोणा कडेन? आमची रक्ता मांसाची झगडी न्हू म्हणटा, फ्लॅश एंड ब्लड. आमची रक्ता मांसाची झगडी न्हू. आमचो प्लान कित्याक आमच्या जिवितान दिसना? कित्याक आमी रक्ता मांसान झगडटा. ती आत्म्याची झगडी, ह्यो आत्म्याची झगडी न्हू. देवचार कोण? आत्मो न्हू. डार्कनेस ऑफ दीस वर्ल्ड तो कोण? आत्मो. आमी तेज्या वांगडा कशी झगडटा? खंय झगडटा? हां, कुडी मांसान न्हू. एक सोरो पिवन येवन घो कशी झगडटा आमी? आत्म्यान झगडटा. धांवडटा इन द नेम ऑफ जीजस आय कमांड यू अल्कोहोल स्पिरीट गो आउट फ्रॉम माय हजबंड लायफ. हो आमी म्हणटा तूं बेबदोस रे, आजूय पिवन येयलोय. आमी कुडी मांसान झगडटा. झगडना आमी कुडी मांसान. देव कितें म्हणटा? ही कुडी मांसाची झगडी न्हू. ताका लागून देव म्हणटा एक्सोडस 14 आय वील फायट फॉर युअर बॅटल. बॅटल इज बिलोंग टू मी म्हणटा तो. कित्याक? ते आत्म्याचे झूज. देव आत्मो आनी देवचार आत्मो. ताका लागून देव म्हणटा तुमी झगडो नाका, हांव तुज्या पासून झगडटलो. कित्याक? ते आत्म्याचे झूज. आनी आमी झगडटा तेन्ना कुडी मांसान झगडटा. ताका लागून देवाचो प्लान आमच्या जिवितान दिश्टी पडना. समजता? आमी खंय झगडटा आनी झूज कसलें? आत्म्याचें झूज. हें कोर्टान आमी झगडटा कित्याक हें जायना? ते कुडी मांसान झगडटा. आनी ते झूज आसा आत्म्याचें. आत्म्याचें झूज म्हणजे आत्म्यानूच झगडूंक जाय. कुडी मांसान झगडल्यार जाता? ताका लागून आमी एकदां सारकें पडटा. कुडी मांसान झगडटा ती पयल्यार पडटा, मागीर रडटा. जायना जेजू म्हाजे कडेन आतां. हात वयर करता ना. हांवूय त्या टायमाचेर हें जातालें मातशें एकदांच तोंडाक तोंड जालें मागीर घे रडटा दिमेर रावन. जेजू म्हाजे कडेन आतां जायना. कित्याक? हांव झगडली कुडी मांसान रक्तान. मांसान आनी रक्तान झगडली. ताका लागून मागीर म्हाकाच कित्याक कळोन येयलें आत्म्याचें झूज आमी झगडल्यार कशेंच पास जावची ना. आत्म्यान कुडीन आत्म्या वांगडा झगडल्यार पास जाता? आत्म्याचें झूज आत्म्यानूच झगडूंक जाय. ताका लागून देव म्हणटा आय वील फायट फॉर युअर बॅटल. देव म्हणटा हांव तुजें झूज झगडटलें. झूज म्हजें. हे आत्म्याचें झूज म्हणटा तो एका वाटेन. कोणाचें झूज? हे आत्म्याचें झूज. देव आत्मो देवचार आत्मो तांकां झगडोंक म्हणटा. ताका लागून तो म्हणटा हांव झगडटां. आमी जेन्ना कुडी मांसान झगडटा, रक्तान झगडटा, तेन्ना मोग जातलो? मोग करूंक जाता? देव म्हणटा एकी कडेन तूं शांत राव. कितले तुजे प्रॉब्लेम आसूं तूं शांत राव, हांव तुज्या पासून झगडटा. सामसाद म्हणटा तूं शांत राव, तूं उगीच राव म्हणटा. तूं उगीच राव. कितेंय जाल्यार तूं उगीच राव, हांव तुज्या पासून झगडटलो. हे ओगी बासून रावपाक न्हू तुजे कडेन जातलें केन्ना कंटिन्यू आसल्या देवाच्या उतरान. नाल्यार तुजे कडेन जावचें ना ओगी बासून रावपाक. आमी सगळीं दोणे कोडके घेवन धांवतलीं कोणी येयलो जाल्यार. ही झगडी दाणे कोडक्याची न्हू म्हणटा तो. आत्म्याची झगडी, भितरली झगडी. ती झगडी आमच्यानूय जेजूच्या नांवान भायर काडूं येता. ती पदवी आमकां दिलेली आसा देवान न्हू. देवान दिवंक ना? देवान ही पदवी दिलेली आसा आमकां. कित्याक आमकां आनीक आमकां जेरमाया 29 हो प्लान आमच्या जिवितान हो बरो फुडार जो सांगलेलो कित्याक घडोवन येयना? पळोवया आमी मार्क 11:23 पळोवया. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain,
be thrown removed, and be cast into the sea, and shall not doubt in the heart, but shall believe that those things which is said shall come unto pass, and he shall have whatsoever he said. आमकां कितें म्हणटा, खरोच सांगता म्हणटा आमी, दोंगरा कडेन काय दोंगर उलय म्हणटा आमकां. आमी इतलीं वर्सां कितें उलयल्या, आनी हो प्लान कित्याक दिश्टी पडोंक ना. आमी दोंगर उलयल्या, आमी कुडी ओतम्यान झगडल्या. आनी देव कितें म्हणटा, से टू दीस मावंटन, न्हू, से अनटू दीस मावंटन, से उलय या दोंगरा कडेन म्हणटा, उलय उलय. आमी उलयल्या काय आमी दोंगर उलयल्या. आतां एक घोव सोरोप्यो दिला, हाय हो सोरोप्यो दिला, बेबदो सगळ्यांक सांगूंक भोंवल्या न्हू. हें झूज आमकां ह्या झुजा ओतम्याचे झुजा कडेन कशें उलय म्हणटा, देवाच्या उतरान से टू दीस मावंटन, ह्या देवा कडेन, ह्या दोंगरा कडेन, तुज्या प्रॉब्लमा कडेन उलय म्हणटा. आमी हे प्रॉब्लम उलयला, उलोवंक ना. प्रॉब्लम उलोवंक सगळ्यांक सांगूंक वचोंक ना. एक डॉक्टर रिपोर्ट दिलो, आमी सगळ्यांक सांगूंक भोवंक ना. हां, फोन केलो कोणी, हे म्हाका डॉक्टरांनी हें सांगलां न्हू. आनी देव आमकां कितें म्हणटा हांगा, उलय म्हणटा त्या दुयेंसा कडेन. हे डॉक्टरान तुका रिपोर्ट दिला न्हू, तेजे कडेन उलय. उलोवपाक आमकां शिकचें पडलें न्हू देवाचें उतर. आमी सदांच दोंगरूच उलयतालीं. जेन्ना हांव देवाच्या उतरान येवच्या पयलीं म्हाका जॉयंटीस डॉक्टरान रोगतान जॉयंटीस सांगलेली, आनी केन्नाच क्युअर ना. लायफ टायम तुका तें सोदचें पडटलें दुयेंस, लायफ टायम. ही टॅबलेटां म्हाजी भयण प्रूफ आहा, लायफ टायम सांगलें डॉक्टरान. आनी म्हाका कितें चिकन तांती बीन खाल्लें, रोखडेंच जोर येतालो, रोखडेंच आंग फुट्टालें, सारकी हाडां फुट्टालीं म्हजी. जेन्ना देवाचें उतर नोकळो आसली, उलोवंक जाय म्हणून देवाचें उतर घेवन तें नोकळो आसली. सगळ्यांक सांगताली, म्हाज्या रोगतान जॉयंटीस आहा, सगळ्यांक. म्हाजी फॅमिली सगळीं जाण आसली, सगळी फॅमिली म्हाका गांवठी वखदाक तेंगेर गेल्यात पुरो. दुसरे सकाळी फुडें ग्लासभर देवाचें उतर, हें वखद तें गांवठी. कित्याक इतली हांव फेमस आसली फॅमिलीन जॉयंटीस म्हणून. म्हाका नांव दुसरें पडलेलें. जेन्ना हांव पोटाक गेली तेन्ना म्हाका एकूच आवाज देवान दिलो, कोणाची तरी हाडां फोडटा तें बरें जालां. हांवें तेंच आयकलें आनी तेंच उलोवंक लागली. परत तें रिपोर्ट उलोवंक ना, तेंच उलोवंक लागली. वखद बीन आसलें म्हाका हाडलें, टेस्टींग खूब येयलें. घरा कडेन वखदाच्यो बोटल्यो आसल्यो, हाडून दिल्यो सोयऱ्यां सगळीं. पूण जेजूक सांगलें, ना, तुवें सांगलां न्हू म्हाका हांव बरी जाल्या म्हणून. हाडाची फोटाली त्या दुयेंसांची बरी जाल्या न्हू. उलयताली हांव, मातशें सिमटम पासून. ना ना जेजू, हांव वखद कशीच घेवची ना, कित्याक तुवें सांगलां न्हू हांव बरी जाल्या म्हणून. त्या ब्रदरीच्या तोंडान सूळ. कितें उलोवपाक लागली, उलोवंक लागली. दोंगर उलोवपाचो सोडलो, म्हाज्या रोगतान कामीण आसा सर घेवंक जाय, तें उलयलें सोडलें. जेन्ना देवाच्या उतराची समजोणी गावली तेन्ना उलोवपाक लागलें, हांव बरी जालें. तेन्ना जेजूच्या गायांनी बीन मान पिटर बायबल वाचलें, पूण ही शिकोवन कोणीच दिवंक नासली. पूण ती मॅसेज एक गावली, तूं बरें जालां. तेंच उलयताली आनी तेंच घडलें म्हाज्या जिवितांत. तुमच्या मुखार हांव बी कांयच जायना, टॅबलेट हेजें येना. कित्याक हे देवाचें उतर सोत आनी ते जिवितान आमचें काम करताच. तुजें कितें उलयता ताका लागून तो म्हणटा, उलोवयात तुमच्या प्रॉब्लमा कडेन. आमी उलयना, आमी दोंगर उलयता. आमी सगळे प्रॉब्लम उलयता आमच्या जिवितान. घरान मातशें कितें जालें, सगळे डायरेक्ट प्रॉब्लम उलयले. लायफ एंड डेथ ऑन आवर टंग. कितें जातलें, जिवितांनी मरण आमचें जिवीत आहा, जिबेर आसा. जर आमी उलयता मरणाची उतरां आमच्या घरांतले, म्हणजे दोंगर जर उलयता आमच्या जिवितान कितें जातलें, म्हाज्या जिवितान कितें जातलें, हांव दोंगर उलयतालें जॉयंटीसाचो, तर म्हाजें कंटिन्यू सुबेज जातालें, सुबेज जातालें म्हाका. जोर येतालो 8 दीस बीन. थंय हांव कॉलेजीक वयतालें, पेपर बरयतालीं. केन्ना सडनली जोर येयलो म्हणटकूच टॅबलेट घेतालें कॅन्टिनान वचोन. तो म्हाका कॅन्टिनाचो ओनर बसून म्हणटालो, बाय बरो डॉक्टराक मेळ म्हणटालो वचोन. जेन्ना उलोवपाक लागली, म्हाका ना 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 म्हणपाक लागली, तेच म्हाज्या जिवितान घडोवन येयलें.
आमी तेंच उलोवपाक जाय. आमी फक्त उलोवंक जाय. ताका लागून हो बरो प्लान देवाचो आमच्या जिवितांत कित्याक दिश्टी पडोंक ना? आमी उलोवंक ना. आमी फक्त ते नास्ट इवील म्हणटा पळय देवचाराचें तें उलोवन सोडलेलें आसा. म्हणून तेंच आमच्या जिवितांत घडलेलें आसा. सारकें न्हू? आमी उलयल्या काय आमी दोंगर उलयल्या आमच्या जिवितांत? से टू मावंटेन म्हणटा उलय त्या दोंगराक. आनी म्हणटा फुडें दुबाव धरिनासतना म्हणजे दुबाव धरूंक जायना. आमी जातलें काय? हांव बरी जातली, डॉक्टरान म्हाका अशें सांगलां, हें सांगलां. दुबाव धरिनासतना आमी उलोवपाक जाय. कितें उलोवंक जाय? देवाचें उतर आमी उलोवपाक जाय. आनी रोखडेंच जायना. रोखडेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत घडोवन येयना. अब्रामाक कितलीं वर्सां जाल्लीं? कितलीं वर्सां लागलीं बापूय जावपाक? 25 वर्सां रावली. आमकां खरें सांगता, म्हाका पासून एक 8 दीस पासून देवाचें उतर उलय दिश्टी पडना जाल्यार आमी सोडून दिता न्हू? दिना? उलय सांगला न्हू दोंगरा कडेन. आमी कितलेंच उलयतली दोंगरा कडेन? कितलेंच उलयतली आमी दोंगरा कडेन? आं? हां? गिव अप फास्ट. पूण अब्राम जाणटे पिरायेर बसून देवाच्या उतरा सारको विस्वासी रावलो. देवाचे बासवणेक विस्वासी रावलो न्हू? तशें आमचो आनी तो भावार्थाक लागून देवाक मानवलेलो जालो. जे बासवणी घेवन तो उलयतालो तेजे तेजो भावार्थ वाडटालो. ताका लागून देव ताका म्हणटा भावार्थाचो बापूय. आनी तो भावार्थाक मानवलेलो जालो न्हू? आमी देवाक कशी मानवलेली जाता? फेथ न्हू? आमच्याच भावार्था वरवीं, लोकांच्या भावार्था वरवीं न्हू, प्रिचराच्या भावार्था वरवीं आमी मानवलेली जायना. जाता? बायबल सांगता Hebrews 11:6 विथआउट फेथ वी कॅनॉट प्लीज गॉड. इज एक्झिट. वी मस्ट बिलीव ही एक्झिट एंड ही गोइंग टू रिवॉर्ड अस. अनसीन. या फेथ मिन्स अनसीन. हां, तो देव हाजीर आसा म्हणून हो भावार्थ धरूंक जाय. आमी जे सुवातेर वयता, जे सुवातेर आमी प्रेयराक बसता, ते सुवातेर देव आसा आनी तो म्हाका इनाम दितलो म्हणून हो भावार्थ धरूंक जावो. पयलींच भावार्थ आमी पयलींच उलोवपाक जावो आमच्या जिवितांत. दिसना ते वस्तूचेर आमी सोत मानपाक जाय. आतां आमी हे सुवातेर बसून येयल्यार एक भावार्थ घेवन येवंक जाय आमी. आनी भावार्थाक बिणे देवाक कोणीच मानवलेली जायना. जाता? आमकां एकूच वस्त जाय देवाची येतले आनी कितें घेवन येवंक जाय? भावार्थ. आमकां कितेंच नाका, एक वस्तू भावार्थ. तो भावार्थ दिसना ते वस्तूचेर सोत माना. जे तूं कितें मागताय तें तुवें सोत मानूंक जाय. आं? मेळटलो न्हू? मेवलें ऑलरेडी. भावार्थ मिन्स ऑलरेडी गिवन. ओके? आमकां मेळटलें न्हू? मेवलें ऑलरेडी. भावार्थ म्हणजे मेवलें ऑलरेडी. दिसना ते वस्तूचेर सोत मानप. अनसीन. ओके? आमकां कितें जाय वस्त? आमकां कितें आमी देवाक आर्गां दिवप रावपाची. ऑलरेडी मेवळी म्हणून आमकां. अब्रामाक दिसतालें ताका भुरगें 75 वर्साचो तेन्ना देवान सांगलें ताका तूं खूब राष्ट्राचो बापूय जाता. ताका भुरगें दिसलें बायलेच्या कुशव्यान? ना. तेणी फक्त भावार्थ धरलो दिसना ते वस्तूचेर. देवाच्या उतराचेर भावार्थ, ते बासवणेचेर भावार्थ धरलो. आमकां कितल्यो बासवणी आसा हितून बायबलान बरयलेल्यो आसा. आमी सोत मानता, आमी भावार्थ धरता. हां? आमी भावार्थाच विणे भावार्थूच आसल्यार आमी देवाक मानवलेली जाता. आनी भावार्थ आसतले जाल्यार आमचेशी देवाचें उतर आसूंक जाय. आमी कितें म्हणटा लोक दुसऱ्यांक? प्रे फॉर मी. हां? प्रे फॉर मी म्हणटा. पूण बायबल सांगता तुज्या भावार्था वरवीं बरें जाल्यार कोणाच्याच मागण्या वरवीं तूं बरें जावंक. प्रे फॉर मी म्हणटा. पूण प्रे फॉर मी देवान म्हणूंक ना. जेजून म्हटलां तुज्या कोणाच्या मागण्या वरवीं बरें जालें, तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरें जालें. प्रे फॉर मी म्हणटा तेन्ना आमी रॉंग प्रेयर जाता आमची. आमी आमच्या देव म्हणटा तुज्या, जेजू म्हणटा तुज्याच भावार्था वरवीं तूं बरें जालें. तुज्याच भावार्था वरवीं तूं बरें जालें जाल्यार तुजे कडेन देवाचें उतर आसूंक जाय. कित्याक देवाचें उतर आयकल्यारूच तुजो भावार्थ वाडटा आनी तेन्नाच तुका पेखोणी येता. आमी आमच्या जिवितान प्रॉब्लेम ना आसा,
पूण आमी कितें म्हणूंक जाय, म्हाका देवाचें उतर दी, म्हाजे अशें अशें प्रॉब्लम आहा, म्हाका देवाचें उतर दी. कित्याक हे देवाच्या उतरानूच भावार्थ येता आनी त्याच भावार्था वरवीं त्या प्रॉब्लमांतल्यान आमी भायर सरता. समजता? एक कोवीड टायमाचेर न्हू एक एकली भयण, एकल्याची भयण आमच्या हांगा ते प्रेयर हितून कॉन्फरन्स क्लासीन आसता, तेजी भयण भायल्या गांवांत कोवीड जाल्लो आनी डॉक्टर गॅरंटी दिनासलो. तेणी म्हाका फोन मारलो, बाय हांव कितें म्हणूं म्हाज्या भयणी पासत, कितें म्हणपाक जाय आतां. तेणी म्हाका म्हणूंक ना म्हाका, कित्याक ती जाणासलें. हांवें म्हटलें कांयच म्हणूं नाका, जेजूच्या गायन तुजी ऑलरेडी भयण बरी जाल्यार ती चलता, धांवता, जेयता, रांदता, बसीन भोंवता, सगळें उलय, कितें फेथ न्हू. आनी ते उलयच रावले आनी रोखडेंच म्हणटा रातीक टायम म्हणजे तेंचो टायम मेळ्ळो म्हणजे आवट ऑफ डेंजर म्हणून सांगलें म्हणटा. आनी जे ते कितें उरलेलें 2-3 म्हयन्यान तिजी भयण जी हातून आसली बेडीर आसली, डॉक्टर गॅरंटी, ती भयण तेजी बसीन जे ते उरलेले बसीन चलता, रांदता, जेयता बीन ते सगळें ते आतां करता. ऑफ फेथ. कित्याक आमकां कसली वस्त जाय जाल्यार आमकां भावार्थ जावं पयलीं. आमच्या जिवितांत भावार्थ जाय, त्याच भावार्था वरवीं आमच्या जिवितांत सगळ्यो वस्तू घडोवन येता. या मूव मावंटन्स मिन्स आमचे मावंटन म्हणजे आमचे दोंगर, आमचे प्रॉब्लम मूव. मावंटन म्हणजे ते मावंटन म्हणशी वचून प्रॉब्लम. एके चर्चीन न्हू एक पास्टर आसलो आनी ती चर्च तेजी वाडटाली, देवाचें उतर परगडटालो, लोक खूब येतालो आनी ताका जाय आसली एक पार्किंग प्लेस आनी तेच्या फाटल्यान मावंटन दोंगर आसले. आतां हो पास्टर कितें सांगता तेंच्या लोकांक सगळ्या कोणाक भावार्थ आहा तेंच्यांनी येयात एक थर्सडे, नेक्स्ट संडे तुमी पार्किंग करतले. आतां दोंगर आहा थंयसर हें ना, भावार्थ उलयता पळय कसो. आनी सगळो लोक येयलो आनी लोकांनी तेणी मागणें केलें. लोकांनी थोड्यांनी आम्यान म्हटलें आनी थोड्यांनी म्हणूंक ना. पूण ते दोंगर कसो गेलो आपुणूच वचोंक ना. कोणी तरी कॉन्स्ट्रक्टर आसलो, बिल्डर आसलो, तेणी ताका फोन मारलो, आपणाक त्या दोंगराची सगळी तुजी माती जाय म्हणून. आपूण व्हरों, तेणी व्हर म्हणून सांगलें. सगळो दोंगर कातरलो, हेंच्यांनी मागणें केल्लें. पूण देवान कशें काम केलें पळय, हांव म्हणटालें आपुणूच मूव जातलो दिसता म्हणून. हांव चिंतालें जेन्ना ब्रदर ही टेस्टिमनी सांगतना, मावंटन गेलो दिसता दोंगर मागणें करून. पळय जाल्यार तो कसो गेलो, तेंच्यांनी कोणी तरी बिल्डरान ते माती काडली, तांकां कित्याक गरज आसली आनी सारकी पार्किंगाक तांकां सुवात गावली. आनी नेक्स्ट संडे जेन्ना चर्चीचो टायम जालो तेंच्यांनी गाडयो सगळ्यो पार्क केल्यो. कसो भावार्थ काम केलो. दोंगर न्हू आमचे प्रॉब्लम मूव जाता. दोंगर म्हणजे आमचे प्रॉब्लम. तूं मावंटन म्हणून हांवूय पयलीं चिंत्ताली केन्ना भोंवंक वयतालें न्हू वाटेक दोंगर दिसलें न्हू, हे कशें तरी पडटलें, कशें तरी वयतलें दोंगर. कित्याक समजोणी नासली हे दोंगर म्हणजे आमचे प्रॉब्लम, आमचे सगळे दुयेंस पिडा. हे दोंगर म्हणजे कितें, हे दोंगर संवसारी दिसता ते. हे दोंगर म्हणजे कितें, आमचे सगळे प्रॉब्लम न्हू. सो आमी उलोवंक जाय न्हू दोंगरा कडेन. आमी एक स्क्रिप्चर पळोवया, आमी कितें उलोवपाक जाय आमच्या दुयेंस पिडा कडेन. 1 Peter 2:24. Who his own self bore our sins in his own body on the tree, that we might be dead, should live unto righteousness, by whose steps we were healed. कितें म्हणटा आमकां, आमी पातकी स्क्रिप्चर कितें म्हणटा, जेजून आपणाचे कुडी आमची पातकां घेवन मेला. सॉरी कितें म्हणटा आमकां स्क्रिप्चर, जेजून आमची पातकां घेवन मेला. आमी करतली केल्या पातकां आनी फुडेंय करपाक आसा ती पातकां घेवन जेजू आमची मेला न्हू.
सो आमी पातकी हां जेजून ऑलरेडी आमची पातकां घेवन खुर्सार मेलोलो आसा. मरतलो काय मेला म्हणटा तो. ही हो बेर आवर सीन ऑन हिज बॉडी ऑन द ट्री. आमची पातकां घेवन खुर्सार मेला न्हू. आमी पातकी आसा. पयलीं आसली सगळीं जाणां पयलीं पातकी आसली पूण जेजून आमची पातकां 2024 वर्सां पयलीं खुर्सार घेवन खेळायलेली आसा. आपणाचे कुडीर घेवन मेलोलो आसा. सो आमी हांगा पातकी न्हू. आमी पातकी न्हू पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी पातकी न्हू. ओके कितें म्हणटा ऑनेस्टली दॅट वी मायट डाय टू सीन. आमी पातकाक मरोंक जाय म्हणून आमच्या भितर एक वायट वायट संवय आहा ताका मरोंक जाय म्हणून जेजू आमची सगळीं पातकां घेवन खुर्सार मेलो. वी शूड लिव अ रायचसनेस. म्हणजे रायचसनेस म्हणजे कितें. नितीवणपण म्हणजे कितें. हां रायचसनेस मिन्स रायट स्टँडींग बिफोर गॉड. नेचर ऑफ गॉड. कित्याक रायट स्टँडींग बिफोर गॉड म्हणटा आमकां. देवा मुखार आमकां रायट आसा उबें रावपाक. ओल्ड टेस्टिमेंटान न्हू कोणाकूच देवा मुखार स्टेट वचोंक जायनासलें. मनशान न्हू देवा मुखार मदीं मोजेस्ती आसतालो. मदीं एक यात्नीक आसतालो. ताका सांगपाक जाय. आतां पातकाचे पासून फारीकपण दिवंक जाय आसलें न्हू मनशान. त्या यात्निकाक सांगपाक जाय आसलें. आनी तो मेंढरो हाडूंक जाय आसलो. मेंढरो तो मेंढरो पवीत आसूंक जाय आसलो. आनी तो याज्ञीकूय पवीत आसूंक जाय आसलो. नाल्यार तो मेंढरो साखरी म्हाज्या पातकाचें फारीकपण दिताना तो याज्ञीक सुद्दां मरतालो जर ताका पातक आसा जाल्यार. इतले रायट स्टँडींग बिफोर गॉड म्हणजे ताका लागून आमकां जेजू वरवीं आमकां देवा मुखार उबें रावपाक हें आसा. आमच्या वरवीं न्हू आं जेजू वरवीं. ताका लागून रायचसनेस तें जेजून आमकां हें नितीवणपणाचें जिवीत दिलेलें आसा. तेजो देवाचो नेचर ऑफ गॉड म्हणटा आनिकूय. आमकां देवाचो नेचर देवाचो स्वभाव आमचे सवय आसा. जेजून खुर्सार सगळें घेवन मेलोलें आसा पातक. आनी मागीर कितें म्हणटा. बाय हूज स्टेप्स यू वर हील. गोईंग टू हील. हां गोईंग टू हील. यू गोईंग टू हील. वॉट इज स्क्रिप्चर से. स्टेप्स यू गोइंग यू आर हील्ड. श्योरली surely you are healed. By Jesus' stripe you are healed. Yes? Run. So you say, no, I'm already healed. What does scripture say first? Okay. By yeah, no. Last scripture, last word. By whose steps you were healed. You going to heal? You going to heal? How you are healed? You going to heal? तू बरी जातली काय तू बरी जाल्या? त्याच्या घायांनी तू बरी जाल्या न्हू. सारकी शुअर. तू धांव पळया आतां. धांव पळया. धांव रान. तू बरी जाल्या न्हू. चल पळया फास्ट चल. आतां चलोन दाखय मातशी. आतां तू बट यू आर वॉकिंग न्हू. वाय. Once you are already here. Okay. जेजू म्हणटा तू जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. जातली बीन न्हू. ऑलरेडी जाल्या. आमी आमच्या प्रॉब्लमा कडेन आतां तुज्या प्रॉब्लमा कडेन तुका तूं म्हणटाले गाडयेन आपण चलोवंक जायना. ताका लागून तुका सांगताली तूं चलताय. आतां हांव सांगताली न्हू सकाळीं आमी येताना तूं आपणाक चलोवंक जायना पूण तूं चलताय न्हू. तूं जेजूच्या गायन तूं ऑलरेडी बरी जाल्या. जातली न्हू. जाल्या. आमी हे दोंगरा कडेन कितें उलोवंक जाय. आमी दोंगरा कडेन
हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. ह्या प्रॉब्लमा कडेन आतां तुका चलोंक जायना, तूं उलोवपाक जाय, हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या, हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. कित्याक 1 Peter 2:24 सांगता न्हू आमकां बरोवन दवरलेलें. तूं उलय म्हणटा न्हू मावंटन, मार्क 11:20, तूं उलय म्हणटा न्हू, से टू द मावंटन्स, तुज्या प्रॉब्लमा कडेन उलय. आमी उलोवपाक जाय. जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाल्या, पांयांक बसून सांगपाक जाय हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या, आनी चलपाक जाय. हां, आमी प्रे करिना, कोणाक प्रे करिना. आमी शिकोयता कितें करूंक जाय तें, कशें दोंगरा कडेन आयकात, कशें आमी दोंगरा कडेन उलोवंक जाय न्हू तें आमी शिकोयता. आमी प्रे करिना, प्रे फॉर मी न्हू, आमी शिकोयता. कित्याक शिकोयता गरजेचें. तूं घरा गेलें आनी परत तुका कितें जालें प्रॉब्लम, तूं कितें करतलें, आमकां सोदतलें प्रे फॉर म्हणून आमी मेळटली तुका. आमी तुमकां शिकोयता. जेन्ना हांगा येता न्हू आमी शिकोयता तुमकां तुमच्या प्रॉब्लमा कडेन कशें उलोवंक जाय तें, आनी तुमी कशी त्या प्रॉब्लमांतली भायर सरोंक जाय. आमी प्रे करपाक प्रे करिना. आमी आतां तुका प्रे कर, तुकाच म्हणूंक लायतली देवाचें उतर. कित्याक तुज्याच भावार्था वरवीं तूं बरें जालें म्हणटा, म्हाज्या मागण्या वरवीं तूं बरें जालें, ओ म्हाज्या भावार्था वरवीं बरें जालें म्हणून बायबल सांगिना. बायबल सांगता फक्त तुज्याच भावार्था वरवीं तूं बरें जालां. ताका लागून आमी शिकोयता भावार्थ वाडोवच्याक तुमच्या भितर. कित्याक तुमच्याच भावार्था वरवीं तुमी बरी जाल्या म्हणटा बायबल. आनी तेंच आमी JCLMची टीम शिकोयता तुमकां तो भावार्थ हाडूंक, आनी त्याच भावार्था वरवीं तुमच्या प्रॉब्लमांतली भायर सरपाक. समजता कितें करता आमी? तुमकां तो स्क्रिप्चर तें देवाचें उतर शिकोयता, त्या उतरान तुमचो भावार्थ वाडोवंक जावो, आनी त्याच भावार्था वरवीं तुमी बरी जाली न्हू. कोणाच्याच मागण्यांक, खंयच्याच प्रिचराच्या मागण्यांक, खंयच्याच हेच्या मागण्यांक आमी बरी जावंक ना. बायबल सांगता फक्त तुज्याच भावार्था वरवीं युअर फेथ यू आर हील्ड. आमी खूब खूब म्हणटा म्हाका बरें कर, बरें कर न्हू. हांवूय म्हणटाली जेजूक म्हाका बरें कर, म्हाका बरें कर. जेन्ना म्हाका समजोणी नासली तेन्ना. आतां आमी फक्त डायरेक्ट म्हणटा कितें, मातशें दूख बसून ए बाय द वुंड्स ऑफ जीसस आय एम कंप्लिटली हील्ड. हांव जेजूच्या गायांनी ऑलरेडी बरी जाल्या. लास्ट हांव हांगा येयल्ली तेन्ना खरें म्हटल्यार न्हू म्हाका उबें रावंक जायनासलें. म्हणजे पांयूच हें जातालें, म्हाका घरा कडेन जातालें नाका म्हणून सांगपाक. पूण हांव सोत मारलें हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाली. अशेंच 1 hour हांव उलयताली हांव. तेज्या पयलीं हांव वास्को आसली संडे तो, आनी त्या संडे न्हू अशी गरमी जाताली. गरमेन कितें तें खबर ना, म्हाजे पांय म्हाका उबें रावंक जायना. वयरसान म्हाका कितें जाता, घुंवय खंय येता, म्हाका तें प्रीच करूंक जायना. पूण म्हाका स्टॉप करपाक जायना. म्हाका जातालें भयण तूं कंटिन्यू कर म्हणून, पूण स्टॉप करूंक जायना. इतलें रेवल्युशन येतालें पवित्र आत्म्याचें, स्टॉप करूंक जायना. हांव ते हेजेर उबी रावन प्रीच केलां, कोणाकूच खबर ना. जेन्ना हांव घरा येताली तेन्ना म्हाका दिसतालें एक भयण आमकां व्हरता तिका सांगपाक म्हाका दोतोरागेर व्हर, नाल्यार म्हाका डायरेक्ट घरा पाव, अशें जातालें. पूण हांवें म्हटलें हांव वाटेक सगळें मळीच येयली. हांव जाणा आसा जेजू क्रिस्ताची कूड सोयताना दुयेंसाक म्हजेर कसलो अधिकार ना. आनी जेजूच्या गायांनी दोनूच स्क्रिप्चर आख्खे वाटेक म्हणून येयली. आनी तिका हांवें कांयच सांगूंक ना. गाडी स्टार्ट मारली, भयणीक घेतली आनी घरा गेली. हांव न्हिदली बीन आनी तेंच उतर म्हणटाली. आनी थोड्या दिसांनी त्या विकान म्हाका हांगा येवंक जाय आसलें. हांगा उबें रावंक जायना, हेचेर उबी रावताले ते सकयल वयताले, हेचेर पेज घाले जाल्यार. पूण तरी पुणून सोत मारलेलें हांगा कितें, जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाल्या, जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाल्या. हांगा चेंज केलें. जरी कूड म्हाका सांगताली, ताका लागून कितें म्हणटा आमी, आत्मो घोट जाल्यार कुडीचे जैत व्हरता, आनी कूड जर तुजी घोयट आत्म्याचे जैत व्हरोंक शकना. तुजो आत्मो घोट एंड युअर स्पिरीट इज स्ट्रॉंग, यू कॅन रूल ओवर युअर बॉडी. इफ बॉडी इज स्ट्रॉंग, बॉडी कॅनॉट रूल ओवर युअर स्पिरीट. हां सो आमी ताका लागून हे देवाचें उतर, हे जेवण आमचे कुडीक
आत्म्यांक कितें आं देवाचें उतर ताका लागून तो म्हणटा कंटिन्यू इन द वर्ड ऑफ गॉड देन यू वील गोइंग टू सेट यू फ्री द वर्ड ऑफ गॉड वील सेट यू फ्री कंटिन्यू हें देवाचें उतर आत्म्यांक एक जेवण आमी जें आयकता उलयता तें वाचता देवाचें उतर आत्म्यांक हें जेवण आनी आत्मो आमचो स्ट्रोंग जाता आत्मो इतलो स्ट्रोंग जाता आमी कुडीक जेवण दिता तो हें आत्म्याकूय जेवण दिवपाक जाय आमी कुडीक कितल्या फारां दिता जेवण 3 फारां चुबेस न्हू मागीर मदीं नासता चणे बिणे आं शेव बीन मदीं खायना आं चिकी बीन खायना सो सगळें आमी कुडीचें चिंत्ता आत्म्याचें केन्ना चिंत्तलीं आमी आत्म्याकूय जेवण जाय फोडया आत्म्यांक आमी जेवण देवाचें उतर खूब फारां आमचो भावानूय एग्जाम्पल दिल्लें गाडी जाणा गाडीचो टायर पळयला कोणी गाडयेचो टायर सारको भायरसून स्ट्रोंग दिसता न्हू आनी भितरलो जर पंप आसा जर पंप मातसो जर कितें जालें कितें जाता गाडी टायर कितें जाता हे पंक्चर जाता तो स्ट्रोंग आहा मरे टायर भायल्यान सारको स्ट्रोंग दिसता खंय पंक्चर जातली भितरलो टायराचेर भितरले ट्यूब आसा पळय तेजेर भायलो टायर थल्लेलो आसा तशेंच आमची कूड कितली स्ट्रोंग दिसो पूण भितरलो पळय तो आत्म्याचेर थारलेली आसा जर ती मातशी पासून तेजी फूग गेली आत्म्याची कूड तुजी आयसीयून गेली ताका लागून आत्म्यांक जेवण गरजेचें आमी पळयतालीं आतां रिट्रीट बीन खूब जाणांक अशी धरून हाडटा न्हू तेंचें कितें आतां मागीर थोडीं चलोन वयता पळयलां कित्याक तेंचो आत्मो वीक आसलो जे आत्म्यांक जेवण नासलें कितले दीस जेन्ना ती देवाचें उतर आयकता तेंच्या आत्म्यांक जेवण मेळटा आनी ते कुडीचें जैत वता मागीर ती चलोन वयता तीच कूड आसता पिडेसूच कूड पूण जेन्ना ते देवाचें उतर ते म्हणजे आत्म्यांक जेवण दिता न्हू तेन्ना आत्मो घट जाता आनी कुडीचें जैत व्हरता जायतीं वर्सां म्हाकाय खबर नासलें हें आत्म्याचें जेवण आनी हें बीन म्हणून एकदां म्हाका न्हू हांव एका रिट्रीटाकसून येयल्ली आनी थंय वेदर बरो नासलो म्हाका जेवण बीन कांय न्हिदोंक बीन तशें इतलें जायनासलें हांव घरा येवन खूब अशी अस्कोत कशी जाल्ली कूड म्हजी हांव आत्मो न्हू हांव डॉक्टरागेर गेली डॉक्टर म्हणूंक लागलो तुजें प्रेशर खूब हाय आहा हां तूं ही टॅबलेट घेवंक जाय हें जेवण घेवंक जाय तूं न्हिदोंक जाय बरें सगळें आनी त्या टायमाचेर म्हाका तितलें देवाच्या उतराची समजणी नासली म्हाका म्हजी आंटी आसली तिणी आपणाचो भाव सीक आहा आयसीयून आहा आनी खूब रडोंक लागली आतां आमचें कितें आसलें आमचेर आमी मागता आनी तो बरो जातलो हांव पास करता आनी हांव तो बरो जातलो अशें आसलें आमचें तेन्ना सगळें हांव बरो फास्ट केलो ते दिसा फास्ट केलो आनी डॉक्टरान म्हाका परत आपयलें आफ्टरनून आनी हांव जेवंक ना म्हाका तेणी जेवण बीन टायमिंगाक घेवंक सांगलेलें आनी आमी बरी उंटाकसून बीन गरमी आसली त्या दिसांनी उंटाकसून बीन गेली डॉक्टरागेर इगोजेन गेली ब्रेसिसाक लागून बसली आनी मागीर डॉक्टरा कडेन गेली डॉक्टर म्हाका म्हणूंक लागलें पळोवंक लागलें आनी तसोच आसा सामको कितें गो तूं भोंवताय तूं पडोंक जाय आसली भोंवताय आमी चलोन येयल्या म्हणलें खंयसून तरी तें हांसोंक लागलें मागीर तें मागण्यान आसलें म्हाका म्हणूंक लागलें तुजो आत्मो गोड म्हणून तूं चलताय ना तुजी कूड सारकी अस्कोत जालेली आसा त्या टायमार आतां म्हाका कसलेंच दुयेंस ना जेजू कारका सो आमकां कितें सांगता देव फक्त सोतमान आनी उलय तुज्या प्रॉब्लमा कडेन दुबाव धरूं नाका दुबाव धरलेलो मनीस कोण जाणा एका वाऱ्या सारको वडे हालता दोलता दर्यान न्हू ताका हें ना कंट्रोल ना तशेंच दुबाव धरता तो मनीस आनी देव म्हणटा जेजू सांगता जेम्स 1:6-7 तो दुबावाचो मनीस चिंतूंक पासून जायना तुका कितें बरें मेळटलें म्हणून देवा कडसून एक मनीस तो जुबावान जियेता न्हू आपूण बरो जातलो आपणाक मेळटलें काय मेळचें ना तो मनीस कोण दुबावान जियेता तो शेकी हालता तसो वाऱ्याचेर
ताका कितें बरें मेळटलें म्हणून तेणी स्वतूच मारूंक जायना. ताका लागून दुबाव वचपाक जाय जाल्यार देवाचें उतर कंटिन्यू उलोवंक जाय. तो भावार्थ येता नाल्यार दुबाव येतलो न्हू ऑपोजीट भिरांत. नो जेम्स जाकोब 1:6-7. सो आमकां कितें बरेंपण येवंक जाय जाल्यार आमचे कडेन कितें आसूंक जाय? वोस भावार्थ म्हणजे देवाचें उतर आसूंक जाय. हय आयकूंक जाय. भावार्थ येता आनी त्याच भावार्था वरवीं आमी बरीं जाता न्हू. हांव आतां इतली सांगताली हांगा उबें रावंक जायना कशी बरी जाली. देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर उलोवन म्हाकाच भावार्थ येयलो आनी त्याच भावार्था वरवीं हांव बरी जाली. इवन फोंडा म्हाका जाला मे म्हयनो आख्खो म्हाका मातशें त्रास जाताले गरमेक लागून. हांव नको कित्याक ते पांय बीन म्हाजे सुजोवंक लागले फोण्या. एक भयण म्हणलें हांवें म्हणलें ना कित्याक देव कितें सांगता आमकां दिसना त्या वस्तूचें सतमान न्हू. दिसना ते वस्तूचें सतमान या अनसीन दॅट इज अ फेथ अँड दॅट फेथ वी आर हील्ड. अनसीन फेथ. आता 1 Peter 2:24 by the wounds of Jesus I am healed. You see your body, he is healed. See, or you believe. You believe, no, what is written. आमी स्वत मानता जे कितें बरयलेलें आसा पूण तें दिश्टी पडना. जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाल्या म्हूण दिश्टी पडना पूण हांव स्वत मानता. स्वत मानता म्हणजे वॉट इज बिलीव? What is believe? Sot. Yeah. If I say somebody is तुझ्या फाट्यान कोण येयला तूं स्वत मानताय आनी फाट्यान पळयताय म्हणजे तूं कितें आयकता तेजें एक्शन करताय तेका स्वत मानप म्हणटा. आतां हें बरयल्लें आसा जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाल्या पूण म्हाका दिसना पूण हांव स्वत मानता की हांव बरी जाल्या. जेजूच्या गायांनी आमी सगळीं बरीं जाल्या. समजता? बरीं जाल्या काय जातलीं? आं जातलीं? जालीं. सो आमी आतां आमचें झूज बीन घरा कडेन जालें जाल्यार कशें झगडोंक जाय आमी? सांगा न्हू. आत्म्यान काय कुडीन रोगतान? स्पिरिच्युअली जाल्यार देवाचें उतर घेवन आमी झगडोंक जाय. एकदां आमी न्हू ही कुडीची झगडी एकदां आमी कितें जालें आमी प्रेयराक गेल्लीं आनी येतालीं ते वटेन एक बस आनी हे वटेन बस सांगलें आनी सगळी ट्रॅफीक ते वटेन अर्दे वटेन ट्रॅफीक आनी मदीं कितें झगडी यूथ तरणाटे झगडटा. सगळो लोक देंवता आनी पळयता. आतां आमकां कितें पावर आनी ऑथॉरिटी आसा न्हू आमच्या जिबेर. जेजूच्या नांवान एक झगड्याच्या आत्म्या वच त्या तरणाट्यांतल्या भितरलो ह्याच वेळार आनी जेजू तुज्या शांतीचे दूत सर्गा वयले धाड आनी ती धाडले तुवें म्हणून तुका आर्गां दिता आनी थंय शांती हाडल्या. आमी बसीन बसोन मागणें केलें आमी देंवोंक ना आनी जिबेचे देणे उलयले. मातशे वखदान कितलो गो झगडी आमी पावलीं तेन्ना पयलीं पासून झगडी म्हणटा लोक खूब रावले ट्रॅफीक जाल्लें पूण कोणूच हाडूंक वचना. मातशे वखदान तेजे फ्रेंड येयले तेजे फ्रेंड घेतले आनी गेले. रोखडीच कित्याक आमचे कडेन पदवी आसा ही आमकां खबर आहा. ही कुडी रक्ताची झगडी न्हू ही आत्म्याची झगडी. सो ती आत्म्यान उलोवंक जाय आमी. आतां शेजाऱ्याक झगडी जाता आमी पळोवंक वयता न्हू शेजाऱ्याक झगडी जाता म्हणून ना आमचे जिबेर पदवी आसा न्हू ते झगड्याच्या आत्म्याक धांवडूच्याक ना. देवान सगळ्यांक पदवी दिवंक ना सगळ्यांक दिलेली आसा. जिबेर पावर आहा म्हणटा प्रॉवर्ब्स 18:21. सो ती पदवी आमी केन्ना घेवन यूज करतली? आं Yeah, you know the word of God. You know, no? So you speak to your mountain or neighbor mountain. We must speak, no? आमी उलोवपाक जाय. उलय म्हणटा उलय. मोन्यांनी आमी कितेंच घेवची ना. जेजूनी मोन्यांनी मिलाग्री केल्या
जेजून मोन्यांनी मिलाग्री केल्या असं केलें फू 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 केलें दोळे उगडले नोदोर घे बेरे वत मैं बस सर म्हटलें उलोवन मिलाग्री केल्या हात वयर कर उठ आनी चल जेजू उलोवन मिलाग्री केल्या तशेंच आमच्या जिवितान आमकां कितें जाय जाल्यार आमी उलोवन मिलाग्री करपाक जाय उलोवन आमकां कितें जाय तें घेवपाक जाय उलोवंक जाय न्हू यू वॉन्ट टू स्पीक आमी तोंड बायबल पासून थोडी कितें वाचता न्हू मोन्यांनी वाचता न्हू बायबल भावार्थ कसो येतलो तर आमी जर देवाचें उतर लो मोन्यांनी वाचलें जाल्यार भावार्थ येतलो देवाचें उतर वाचून आयकोन आयकोन भावार्थ येता म्हणटा वो सो देवाचें उतर व्हडल्यान वाचचें पडलें न्हू लो वाचलें जाल्यार भावार्थ येतलो सो आमकां कितें करूंक जाय व्हडल्यान वाचूंक जाय भावार्थ पासून वाचता देवाचे स्क्रिप्चर पासून उलयता जाल्यार व्हडल्यान उलोवपाक जाय तेन्नाच आमच्या जिवितान त्यो मिलाग्री जें कितें आमकां जाय तें कितें आमकां दिश्टी पडना तें आमच्या जिवितान दिश्टी पडटलें आमी मागीर इंटरव्यू घेवया आं सो आमकां आतां पवित्र आत्मा कितें शिकयता तेजेर लक्ष दिवंक जाय आमी मागीर आमी उलोवपाक टायम आसा खूब वेरी सिंपल अशी देवाचें उतर उलोवंक जाय आयकोंक जाय आनी त्याच भावार्थार आमी बरी जाता आमकां हेजे कडेन तेजे कडेन मागणें कर म्हणून सांगपाची गरजूच ना पूण आमी सांगूंक भोंवता आमच्या पासत माग माग पूण देवाचें उतर म्हणटा तूं देवाचें उतर आयक भावार्थ दवर त्याच भावार्था वरवीं तूं बरें जालें थँक्यू होली स्पिरीट हांव म्हाजी तुमकां नवी आसा कोणी तरी आयकलां म्हाजी बॅगाची टेस्टिमनी बॅग भांगराचें न्यू आसा न्हू युट्यूबार आसतली म्हाजी जेन्ना हांव आमचें घर म्हाजें मोपा सायब हांव चडशी म्हाज्या भयणी कडेन आसताली देवाचें काम करपाक हांव एक दीस घरा गेल्ली आनी कितें प्रोग्राम आसा म्हणून 4 मोठी कांकणां घेतलीं आनी एक्चुली हातीन घालता ते दिसा हातीन घालूंक ना आनी गाडयेच्या डिकेन घालता ते दिसा कांय करूंक ना एका बॅगान धाकटे घातले आनी हे बॅग पांया कडेन व्हडलें आसलें आनी म्हाका काम आसलें गव्हर्मेंट ऑफिसान आनी त्या टायमाचेर आमी डिप्रेशन केस तांकां शिकोवंक वयतालीं भुरग्यांक ती भयण ही भयण आमी वयतालीं सद्दां आतां म्हाका पावपाक जाय आसलें 10 हांवें तांकां सांगलेलें हांव दुसऱ्या स्कुलान येता दुसऱ्या घरान येता म्हणून आनी हांव ऑफिसान गेली तें काम केलें आतां म्हाका लेट जाता खंय दिसलें हांवें टायम पळयलो आनी तें बॅग कितें केलें पांया कडेन बॅग आसलें आनी त्या बॅगान घातलें भांगराचें बॅग 4 मोठी कांकणां आनी ATM कार्डां आधार कार्ड आनी स्मार्ट वॉच आनी प्रॉपर्टी पेपर ते दिसात प्रॉपर्टी पेपरूय घेवन येयल्ली आनी साडयो थोड्यो येताली हायवे जाला म्हाका तें खबरूच ना बॅग सकयल पडलें हायवेचेर म्हजें बॅगूच सकयल पडलें म्हाका खबरूच ना आनी हांव चलोन येयली गाडी चलोवन फुडें येयली आतां कॉल करतली हांकां हांव येयना म्हणून कॉल करूंक जाल्यार फोन ना आतां कितें एका वटेन तो कितें म्हणटा तुजें बॅग मेळटलें आसलें कांकणां आसा न्हू भांगराची तुजें बॅग मेळचें ना आनी हांव जिबेचेर देणें आनी लूक फॉर 18 आनी जेनेसीस 39 कंपेर आहा ती स्क्रिप्चर सर्वेस्वराचो आत्मो म्हज्या बॅगाचेर आहा देवाचो फावर म्हजेर आसा आनी जिबेचेर देणें कंटिन्यू उलोवंक लागली तें बॅग पळय जाल्यार त्या जाग्याचेर खंयसरूच ना 2 रावंड मारले आनी गाडयेचें पेट्रोलूय ते दिसात हांवें घालूंक ना आनी काबार जाता हांवें म्हटलें जेजू हांव गाडयेन तर पेट्रोल घालतली जाल्यार पर्सींच्या पयशांचे नाल्यार घालची ना आनी म्हाजी कॉन्फरन्स क्लास आसा 3:30 हांव ते कॉन्फरन्स क्लास घेतली फक्त त्या मोबायला वरसूनच घेतले नाल्यार हांव कॉन्फरन्स क्लास आयज घेवची ना आनी हांव गोवायकी दितली आनी चिबेचे देणे बॅग ना न्हू आतां हांवें चेंज केलें सर्वेस्वराचो आत्मो म्हाजे बॅग मेळटा तेजेर आहा आनी देवाचो फावर कंटिन्यू आनी जिबेचे देणे आनी तेज्या पयलीं हांवें एक भयणीचे हांव टिचींग आयकताली
आनी म्हाका देवान सिग्नलूय दिल्ले म्हाजे हे न्हू बंद पडलेले टॉक पळय आयकतालें तें बंद पडलें म्हणजे मोबायल पडलेलो हांवें तें बोबान पळोवपाक एका आनी टायम जातलो तें कनेक्ट करपाक परत म्हणून हांवें तें पळोवंक ना. सो थंयसर म्हणटाले जे मनशाची जायना तें देवाशी जाता. जे मनशाची जायना तें देवाचें. ती स्क्रिप्चरां म्हणटाली आनी जिबेचेर तेणें उलयताली. आनी हांव आतां कितें करतलें कांय करूं शकना. 2 रावंड मारले बॅग ना. तशीच हांव येयली भयणीच्या घरा. ते आमगे सोयरे आयले तिंच्यांनी म्हाका कोणी हांवें परत फोन घेतलो. पयलीं फोन केल्लो आनी म्हाज्या फोनार कोणी घेयना. परत फोन केलो आनी एका भयणीक सांगलें हांव येयना तुका हांव आनीक येयना क्लासीक हांव तुमगेर पावलें. आनी ते परत फोनाचेर गेले फोन घेयना म्हजो. आनी मागीर हांव हें म्हणलें म्हाका परत फोन केलो आपणाक व्हरोंक यो मातशें तेजें घर भितर आसा गाडी घेवन यो व्हरोंक. हांवें म्हणलें म्हजे गाडयेन चड पेट्रोल आसा आसूं गो लागीत न्हू तें यो म्हणलें. हांव गेली येनास म्हणून हांव गेली तेजे घोवा कडेन. तो ऑफिस तेजे फाटल्यान ना आनी कोणाकूच सांगूंक ना न्हू म्हणून ताका सांगूंक ना म्हजें बॅग सांडलां म्हणून. हांवें ताका फस्ट टायम सांगलें जिजू म्हटलें म्हाजें म्हटलें बॅग म्हटलें वाटेक पडलें. इतलो मोगान बोल्लो हय काय म्हणल्यार तुमचें मायंड खंय आसता काय म्हणल्यार तकली तुमची गाडी चलयतना कितें एरोप्लेन कशें चलयता काय म्हण लागलो. बॅग पड तुमकां कळना. हांवें म्हणलें ओगी राव जे मनशाची जायना ते देवाची जाता म्हणून सांगलें. आनी ते सगळे जाण ते स्टाफान आसले तेंच्यांनी पळयलें म्हाका म्हणलें कितें आसा. हांवें म्हणलें ATM कार्ड आधार कार्ड आनी प्रॉपर्टी पेपर आसा. सो तूं पुलीस केस करची पडटली म्हाका. आमी पुलीस स्टेशनार गेलीं. पुलिसान म्हाका विचारलें कितें आसा काय म्हणून पूण भांगारा म्हणून कशें सांगूंक ना. प्रॉपर्टी पेपर आधार कार्ड स्मार्ट वॉच आनी ATM कार्ड आसा म्हणून सांगलें. चल म्हणलो म्हापसा न्हू हांव कित्याक मोपासून येतालो न्हू धारगळी कोलवाळी थंय करूंक जाय केस म्हणून लागलो. हांव जेन्ना गाडयेर बसली तेन्ना जेजू म्हाका आनीक खंयच्याच पुलीस स्टेशनार व्हरो नाका. तेज्या पयलीं म्हाका बॅग मेळोंक जाय. तुका खबर आहा बॅगान कितें आहा तो तें. आनी मागणें केलें जिबेचेर देणे उलयलें मनशाची जायना तें देवाची जाता. आनी इतल्यान ते भयणीची एक टेस्टिमनी याद येयली म्हाका. ती काचाराक वयताली तिणी म्हणून एका ड्रायव्हराक सांगलेलें यो म्हणून आपणाक व्हरोंक. आनी तिणी टायम जालो आनी तो ड्रायव्हर फोनूच घेयना आनी म्हणटा आपणी भुरग्यांक बी न्हेसयल्या. म्हाका म्हणटा भुरगीं म्हणटली तुका जर ड्रायव्हर टायमिंगेक येयना म्हणून तूं आमकां कित्याक न्हेसयल्या म्हणून ती म्हणटा आपणाक म्हणटा सट करून उडयशिल्लो आपल्या इंजलाचो. गाडयेन इंजल आहा म्हणून आमकां एक गाडयेन इंजल वच तेज्या इंजलाक सांग म्हाजो फोन घे म्हणून. अशें तिणी मागणें केलें आनी रोखडोच म्हणटा तिणी फोन घेतलो आनी ती काजाराक पावली. आतां म्हाका उडयशिल्लो. हांवें म्हणलें म्हाज्या इंजला वच आनी तें बॅग मेळ्ळां तेज्या इंजलाक सांग फोन घे म्हणून. आनी बॅगान कितें आहा तें दिश्टी पडोंक जायना. आतां इंजलाक सांगलें. आनी खरेंच न्हू आमी त्या पुलीस स्टेशनाच्या फुडें वयताना रोखडोच फोन येयलो भयणीचो. आनी फोन घेतलो तुजें बॅग गो कोणाक मेवळा काय म्हणून विचारलें कित्याक कोणाकूच खबर ना न्हू ह्या बॅगाचें विचारलें न्हू. हांवें पयलेंच म्हणलें कोणाक मेवळा गो बॅग म्हाजें. ते म्हणलें हय कोणाक तरी व्हॅन ना म्हणलें कोण आसा ताका बॅग मेवळा. तेणी सांगलां अमक्या टायमार यो नाल्यार पुलिशेन येता. आपणें सांगलें म्हणटा पुलिशेन दिवंक ना कित्याक तेच्या घोवाक ब्रेक आसलो 1 ते 3 पेऱ्यान. आमी गेलीं हांव जिबेचेर देणे उलयत गेली आनी एम्बुलन्स बीन मेळटा न्हू म्हणटाले ही वील लीव एंड डिक्लेअर द वर्क ऑफ द लॉर्ड एम्बुलन्सांक हांव. आनी ताका एग्जॅक्ट डॉक्टर एग्जॅक्ट मेडिसीन गावला आनी तो खरेंच देवाचें उतर परगोडटा. सगळे वाटेक तेंकां मागणें करताली आनी जिबेचें देणे आनी मनशाची जायना तें देवाची जाता म्हणून. आनी थंय वच जाल्यार बॅग तेजें मेळ्ळां आनी बॅगान पयलें हांवें सगळें आसा कांयच काडूंक ना. पळय जें मनशाची जायना तें देवाची जाता पूण आमचो विस्वास हो भावार्थ आसूंक जायो. म्हाजें बॅग तशें सगळें मेळ्ळें आनी ताका मागणें केलें आनी ताका आमी पयशे दिताले. तो म्हणूंक लागलो म्हाका पयशे नाका. पयशे म्हणलो 2 दिसाचे तुवें पळय मागणें केलां म्हाज्या फ्युचराचें तेंच व्हडलें म्हण लागलो. सो देव आपल्या कामाक जे मनशाची जायना ते देवाची जाता म्हणटा न्हू. देव आपल्या उतराक विस्वाशी पूण आमी उलोवपाचें काम कोत्ता. उलोवपाचें काम केल्यार अशें मिलाग्री ना त्यो वस्तू तुजे कडेन जातल्यो. सो देवा खारका ना त्यो वस्त आसाच्यो जाता फक्त आमच्या भावार्था वरवीं. हांवें कोणाकूच माग म्हणून सांगूंक ना आनी कोणाकूच खबर ना म्हाजी.
प्रेइंग. हांव तुका म्हणटा हांव मागणें करिना कोणा पासत. तूं स्क्रिप्चर म्हूण तुज्या भावार्थावरूय तुका मेळ्ळो. म्हाज्याच हांवें कोणाक माग म्हणून सांगूंक नासलें. सांगलां गोवायकीन हांवें सांगलां कोणाक तरी फोन मारलेलो म्हणून माग म्हणून म्हाजें. हांवें फक्त स्क्रिप्चर उलयलां. सेम स्क्रिप्चर उलय आनी देव तुजें भावार्थावरूय तुजें मेळटलें. म्हाज्या भावार्थावरूय म्हाका मेळ्ळां. ओके. गॉड इज नॉट पार्शलिटी. गॉड पार्शलिटी करिना कोणा कडेन. ही इज नॉट पार्शलिटी गॉड. ही इज सेम एवरीबडी. म्हाका तर म्हाज्या जिवितान काम केलां, तुज्या जिवितान काम करतलोच तो. तोच देव आनी तोच जिवो देव. ओके. थँक्यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू. स्वर्गीचे बापा, आमी तुका आर्गायता दिनवासता हे वेळा पासत हाचे शिकवणे पासत तुका आर्गायता. पवित्र आत्म्या, तूं आमच्या पासत बरो प्लान दवरलेला आनी आमीच आमच्या उतराचेर आनी तुजी जे सिस्टम आसा, तुजो कायदो आसा तेजेर आमी जियेन आसा. हो प्लान आमीच सोडटा. तूं तुज्या उतराक विस्वासी आसा. तुवें जायत्यो वस्तूंनी एग्जाम्पलांनी गोवायकींनी आमकां दाखयला तूं कितलो विस्वासी तुज्या उतराक आनी तुजें उतर उलयलेलें तूं आमच्या जिवितांत घडोवन हाडटाय म्हणून बापा आमी तुका आर्गां दिता. आर्गां दिता हे शिकोवणे पासत एक एक शिकोवन तुवें अशी सुटावी करून आमकां शिकयलेल्या पासत स्ट्रीक रावपाक तुज्या उतरान कंटिन्यू रावूं. जेन्ना हो जो मोग तुवें आमच्या कायद्यान उतरलेलो तो मोग आमकां जेन्ना आमी कंटिन्यू आसता पळय तेन्नाच हो मोग आमच्या जिवितान आमी करूंक पावतली. आनी तूं म्हणटा एकलेच तूं सोत मान तुजो आख्खो घराबो तुवें साल्वार केलो म्हणजे तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक शीक. त्या पासत जेजू तुका आर्गायता. जायतीं वर्सां तुवें म्हाका ही भासावणी दिली. आतां हांव म्हाज्या जिवितान पळयतां तशें हांवें सोत मानलें म्हजो घराबो कितलो तुज्या उतरान आसा. त्या पासत जेजू आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या आपोवणे पासत तुवें वेचून काडलेल्या पासत जेजू वेचून काडल्यार एकामेकाक भोगसूंक वायटाक वायट फारीक करूंक नाका, बेमानाक बेमान हेंच करूंक तुवें आपयलेलें आसा आमकां तेंच्या पासत मागूंक म्हणून. आनी तेच जे दायज तुवें आमकां दवरलेलें आसा स्वर्गार तें आमच्या जिवितान दिश्टी पडटा जेन्ना आमी तुजे वस्तू करता तेन्ना. त्या पासत जेजू आमी तुका आर्गायता. तूं आमकां दिवपाक शिकयता. दिवपाक एक उदारपणान आनी जितलें आमी दिता तितलें तूं आमकां दामून चेपून दिता म्हणून तुका हे तुजे शिकवणे वाचत. आनी तुजो जें आमी लँडर तें आमच्या जिवितान आमी बरोबर न्हू आमी दिवपी आमी मागपी न्हू त्या जिवितान आमच्या घडोवन येता. हो प्लान तुजो बरो. सो आमी एक लँडराचे एक राजा परी एक भाडकारा परी जिवीत जिवपा पासत. त्या पासत जेजू तुज्या उतरा खातीर हे जिव्या तुका आमी आर्गां दिता. आनी सगळ्या भाव भयणांक वेचून काडल्यार येवंक ना येवपाचें आसली तेंच्याय पासत जेजू आमी तुका वखाणटान तुका दिन वाचता. तशेंच हे वॉल आमकां यूज करूंक दिलेल्या पासत त्या होनरा पासत तेका तेजे फॅमिलीक आनी तेजे जायते आशिर्वादान भरलेल्या पासत तुका आमी आर्गां दिता. तशें तुका आर्गां दिता जेसीएलएमाचे सगळो नॉर्थ सावथ ईस्ट सगळो आमकां आदार येता त्या आदारा पासत जेजू तेंकांय तुवें जायते ब्लेसिंगांनी भरलेले आशिर्वादान तुवें जायते म्हणून तुका आर्गां दिता. ब्रदर जॉन्सन जे सुवातेर आहा ते तुजे सुरक्षा कंच आसा जायते आजबोडे तुज्या भोंवतणी आसा म्हणून जेजू तुका आर्गां दिता. तुका आर्गां दिता तेजी फॅमिली जायती देवाच्या उतरान आसा आनी देवाच्या उतर परगडटा म्हणून तुका आर्गां दिता. तुका आर्गां दिता जेजू जे जे सुवातेर आमकां जागो दिलेलो आसा यूज करूं तेंकांय तुवें भरपूर आशिर्वादान भरलाय म्हणून तुका आर्गां दिता. जेवणाक आमचे आदार येयला तेंच्याय पासत तेंकांय तुवें जेवण हाडलां तेंच्याय पासत आनी आमकांय कोणी कोणी घेवन येयलेल्या पासत ते गाडयेचे तेंकांय जायते आशिर्वादान तेंच्याय जिवितान कितेंच उणें ना म्हणून तुका आर्गां दिता. हें जेवण तुवें बदल्लाय तुजें रोगत आनी मांस सान म्हणून जेजू तुका आमी आर्गां दिता. दिन वाचता हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता. आमेन. आमी सगळीं म्हणया जेजू हांव तुजें मांस खाता. जेजू हांव तुजें रोगत पियेता. जेजू तूं म्हजे भितर जियेता आनी हांव तुजे भितर जियेता. आमेन.